नमस्कार, हांव रमाकांत खलप. कदाचित तुम्ही म्हाका वळखता आसतले, पण म्हज्या परस तुम्ही चड वळखतले. म्हज्या बरोबर एक आज अशी अस्तुरी आसा, एक बायल मनीस आसा, तरुण आसा, पण तिका वर्सां पिरायेची मात 100 वर्सां जाले. तुमकां आश्चर्य जालें न्ही? ही कोण बायल? ही कोण अशी तरुण 100 वर्सांची बायल अशें हांव म्हणटा? तिचें दर्शन घेयात पळय. ती आसा आमगेली लिबी बाय, लिबिया लोबो सरदेसाय, जी गोंयच्या सुटकेच्या झुजारान एक खडेगाज, अत्यंत धैर्यशील, कापासिदाद अशी पुर्तुगेजां विरुद्ध झुजपी बायल. आनी झूज तिणें केन्ना सुरू केलें, त्या वेळार तिची पिराय कितली आसली, कशें कितें केलें तें तिचे कडल्यान आमी जाणून घेवया. तिच्या आयुश्यान एक जंगल आसा, खूब मोठें भिरांकूळ जंगल आसा, निबीड अरण्य आसा. त्या अरण्याची खबर तिच्या कडल्यान घेवया. आनी तिणें सगळ्यांचें झूज कोणा बरोबर केलें, तिचो वांगडी कोण, तिचो साथीदार कोण, तो एक कवी आसा. अभिजीत अशें नांव ताणें घेतलां. त्या बद्दलूय तिका विचारुया. आनी तिच्या कडल्यान हर मिस्ट्रीज ऑफ लायफ, तिच्या आयुश्यान ज्यो ल्हान मोठ्यो घटना घडत गेल्यो, आनी तिका आज तिचे हे 100व्या पिरायेच्या वेळार, आज पासून कांय दिसांनी 25 तारखेचा मायाच्या 100 वर्सां ती पूर्ण करतली. सगळ्या गोंयकारांच्याच म्हणा, सगळ्या भारतवासियांच्या जिवनांतलो एक अत्यंत आनंददायी क्षण असो तो दीस आसा. त्या दिसा सगळेच जाण गोंयकार मोठ्या उमेदीन, म्हजी खात्री आसा की हो वाडदीस साजरो करतले, जसो आपल्या घरांतल्या एका मनशाचो केल्ल्या प्रमाणे. तर ती लिबिया बाय तुमच्या समोर आज दिसची पडटा. कोण म्हणत तिचे कडेन पहिल्यांदा तिका 100 वर्सां जाली म्हणून? देवाचो तिचेर आशिर्वाद आसा. तिकाच विचारुया, ह्या 100व्या पिरायेच्या वेळार तुका कशें दिसता? वॉट डू यू फील टुडे? I never feel that I'm 100 first and foremost. आता लिबी बाय, सुरवातीकच आमी तुजी तोखणाय केली, इतली सोबीत सुंदर दिसता, आनी तरी 100 वर्सां. हे गुपीत कितें? वॉट इज द मिस्ट्री ऑफ दीस? सांगा पळोवया. गुपीत कशें आसा तुमकां दिसता न्ही सगळें. गुपीत आनी कितें उरतलें? आनी त्या भायर वयाचें गुपीत हें जालेंच, पण तुमचो जो हांसो आसा पळय, ताका हांव सदांच म्हणटालो हो 7 मजली हांसो पणजेन केन्नाय भोवूंक लागलो किंवा ह्या चर्च स्क्वेरान पावलो आनी व्हडल्यान हांसपी एका बायलेचो आवाज आयकलो की हांव सांगतलो ही लिबी बाय हा म्हणून. तर तुज्या आनंदाचें गुपीत, इतली खोस भरी तुजी कित्याक लागून तुका हें सगळें देवान दिलें तुका? म्हजें मन सामकें पोकळ. म्हज्या मनांत हांव कांयच धरिना, म्हणटा म्हाका हांसूंक येता सगळ्याचें. अंतर्बाह्य शुचिता अशी आमी एक मराठीत म्हणटात. भायर भितर स्वच्छ, कसलेच कोणा बद्दल वायट विचार ना, बरे सुंदर हेच विचार. आनी हेच विचारान तूं गोंयच्या स्वातंत्र्यासाठी तुवें उडी घेतली. हांवें वाचलें खंय तरी की पणजेच्या जहांगीर कावसी किंवा कावलजी जवाहर हॉलान, पणजे न्ही मुंबय, पणजे म्हणना मुंबय, एक व्हडली मिटींग जाली. ती मिटींग, त्या मिटिंगेक तुमी हजर आसात. थंय वामन सरदेसाय म्हणून आनी एक तरणाटो त्या वेळार थंय हजर आसा. कितें प्रकरण तें सांगचें आमकां? तें प्रकरण अशें, हांगा सत्याग्रह सुरू जाल्लो न्ही पोर्तुगीजां विरुद्ध. वय 54 वर्सां 54. तो पयलो बंद जाल्लो आनी ताका लागून गोंय सामकें बंद उरलेलें. ब्लॉकेट घाल्लो इंडियेच्या सरकारान. कांय पत्रां येनाशिल्लीं, लोक येनाशिल्लो, कांयच जायनाशिल्लें, वस्तू येनाशिल्लें. लोकांचे हांगासर उपासमार जाल्ले म्हणून येताले, कित्याक सगल्यो वस्तू भारतांत थावन गोंय येताल्यो. लोक येतालो वतालो, कोणाची येवप वचप ना, कितें हाडप व्हरप ना, कांयच ना, कांय ना. लोक हांगा अशें कोणें केलें? ही बंदी कोणें हाडली? बंदी घाली आमच्या भारत सरकारान. कित्याक सांगता तुमी? ती कितें सत्याग्रह जाल्लो तो गोंयकारांनीच केल्लो. आनी ते अशें आयले झेंडो घेवन, कांय ना तांचे कडेन आर्मां कांय नाशिल्लीं, बंदूकां बी.
हाणा हे आनी रागान कितें काय सांगलें तांचेर फार मारून तांकां कितें केलें म्हूण कांय समजना सगळ्यांक हय पुर्तुगेजांनी मारले म्हणजे तुमी येवन आमचे धाड घालतल्यात अशें जे आपली सक्त दाखोवपाक आपल्या देशांत हां एवढेच आमच्या भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळां हय आनी पुर्तुगेज वचूंक तयार ना. पळय ताका लागूनच ते न्हय सत्याग्रह म्हणजे तांकां सत्याग्रह म्हणजे वचून ताका सांगपाक जशें गांधीजीन इंग्लेजांक सांगलेलें सत कितें दाखोवप तें आग्रो केल्लो सत्य म्हणजे सत कितें तें आनी आग्रो करून ताका सांगप बाबा तुमी वचात हो देश आमचो तुमी कितें आमच्या माथ्यार रावतात आमकां स्वतंत्र जावनी अशें म्हण जशें गांधीजीन आपलो सत्याग्रह केल्लो वर्सांची वर्सां तशेंच आमी करचें आनी हांकां समजावचें असो हेतू आशिल्लो. पूण पुर्तुगेजांक ते लागना पुर्तुगेजांक चड करून म्हणजे थंय दितातूर म्हूण सालोजार आशिल्लो पळय ताका कितें म्हणचें म्हाका वायट दिसता कितें म्हणपाक पूण तो सामको कान पोकळूच न्ही बोंडो सारको तकलेन तो केन्नाच पुर्तुगालाचो भायर सरलो ना खंय म्हण ताका कांयच खबर नाशिल्ली पंडीत जवाहरलाल नेहरू कोण भारत कितें गोंय कितें तो फकत गोंय ना गोंय म्हणल्यार पुर्तुगाल अशें ताका धरून आयलो आनी पुर्तुगाल म्हणल्यार ना तुका एक कुडको मेळचो ना. तुमचे त्या वेळार गोव्यान पळय रेडिओ चलतालो भारताचो कुडको म्हूण ताका मानूकूच तयार नाशिल्लो. एमिसोर द गोवा म्हणून तेन्ना पुर्तुगेजाचो रेडिओ चलतालो ते सदां सांगताले आमकां आख्खी हे पुर्तुगाल म्हणून आख्खी पुर्तुगाल तो म्हणटालो न्ही बाकीच्यांक सगळ्यांक गोंयांत आमी जशें कितें जय हिंद म्हणटा न्ही तशें आख्खी पुर्तुगाल म्हणूंक घाल्लें आनी आख्खी पुर्तुगाल म्हणलें जाल्यार सगळ्यांक छाती फुलताली. मागीर ते गोवा विमोचन समिती म्हणून एक तयार जाली ती कोणें केली सुरवात हे 54ची जाली न्ही म्हणटच भारत सरकारान बंदी घाली आनी सगळें बंद उरलें. मागीर ते गोंयकारांनी केल्लें 55 कितें जालें बाकीचे इंडियेचे लोक आशिल्ले आनी ते म्हणूंक लागले आतां गोंयकारां कडेन हें जावचें ना आमी वचया हां कित्याक ते थोडे जाण आहात आमी चड जाण आहात बट ते सगळे एकठांय जाले तांणी गोवा विमोचन समिती म्हण केली. बरे मोठे मोठे सगळे स्वतंत्र सैनीक तांणी 55 वर्सां तांणी एक सत्याग्रह केलो तांकां तशेंच मारले ताचे परस पाश तांकां बोकड्यो जाल्ल्या भशेन कशें मारून हांगा थंय उशी पडायले 30-40 सुमार लोकांक गुळयो घालून ताणें मारले अशें जिते मारले बोकडे जाल्ल्या भशेन आनी तेच न्ही काडले तांणी शिमे भायर उडयले पत्ते समजलें. क्रुएल मनीस डिक्टेटर हो हुकुमशाह खूब क्रुएल म्हणचो पडलो ताका हांव क्रुएल म्हणना ताका हांव मनीसच म्हणना. अरे बापरे इतलो वायट आनी कितें हे जाले उपरांत हे पयलें हे मनशेपण आमकां कितें कोदीक रावलो तूं ह्यो क्रिस्तांव देश क्रिस्तांव लोक अशें म्हणटा आनी इतली हें कितें हें करता कितें तूं अमानुष्कार कशें करता. त्या वेळार तुमी खंय आसली. आमी मुंबय आशिल्ले. कितें करताले त्या वेळार तुमी मुंबईन. म्हण तो सत्याग्रह करपाक तो केलो न्ही पण तेन्ना विमोचन समिती म्हणूंक लागले आमी सगळे थोडे जावन वचया न्ही पयले गेले मागीर आमकां एक मिटींग केली थंयसर म्हणल्यार कोणाक आनीक सत्याग्रह करूंक जाय पळय तांणी वचून नांव दिवचें आवय हजारांनी लोक तयार जालो आनी त्या हॉलान मिटींग घेतली आमी सगळीं नांव बरोवंक गेलीं की आमी तुमचे बरोबर केन्ना केन्ना आमचो टर्न येता पळय ते भाशेन आमी सत्याग्रह करतले म्हण मिटींग चल्ली. महाराष्ट्राचो स्पिकर आशिल्लो पळय कुंटे मिस्टर कुंटे तो हें करी अध्यक्ष आशिल्लो आनी लोक चिकार भरून सगळे उमेदीन आसात की आतां आमी सत्याग्रह करतले केन्ना आमचो हें येतलो आमचो वेळ येतलो म्हणून. इतल्यान 10 मिनट नाका 15 मिनट जावंक ना कोण आयलो ते मिटिंगेक आनी एक पत्र दिलें ताका आनी पत्र दिलें तो वाचता मिटींग सोंपली तो पत्र वाचता म्हणसर आनी मागीर कितें काय सांगल्यार एक मंदाय कशी आयली हाचेर मिटिंगेचेर उमेद पळय आशिल्ली कितें जालें कसलें पत्र कितें म्हण पत्र तें कोणाचें पत्र खबर ना आमकां तो वाचता आनी हाचे कडेन उलयता खुशीक बसल्या ताचे कडेन उलयता कोत्ता आनी मागीर ताणें आमकां सांगलें की पळयता सत्याग्रह मारल्यात म्हणून प्रायम मिनिस्टरान सांगलें सत्याग्रह बंद करचो आनी कोण वचचें न्ही म्हण आमचेर एक वागरें पडलेल्या भशेन जालें. कितें करचें फुडें समजना ना आनी कितें जालें काय म्हण आतां सगळें आमचें निर्फळ जालें आमी सगळीं उमेदीन आयिल्ले मोठे पोट तिडकेन की आमी वतले गोंय आमचें स्वतंत्र जातलें
आनी अशें म्हणून आमी उमेदीन जे आयिल्ले आमचेर तुमी बाय म्हाका सांगात, तुमी मूळ गोंयकार न्ही? वय गोव्यान खंय गांव तुमचो? गांव पर्वरी. पर्वरी. आनी मुंबयन तुमी कितें करतालीं? कशी पावली मुंबय? त्या मिटिंगान कशी पावली? ना त्या मिटिंगेन हांव मुंबय गेली 4 वर्सांची. हां, ल्हान आसतनाच पावली. एकदम ल्हान. कित्याक म्हजे वयर 4 भाव आनी 1 भयण आशिल्ली. ती मुंबय शिकताली. मुंबय न्हय, नागपुराक आनी खंय शिकताली मुंबय. आनी म्हजो बापूय आसतालो आफ्रिकेक, नायरोबी. अच्छा. आनी आवय हांगासर आसताली. हांव जेन्ना 4 वर्सांची जाली, आतां म्हाका इस्कॉलाक खंय घालतलो आनी मुंबय कसो धाडटलो. म्हणजे म्हाज्या बापायन सांगलें तुमी सगळीं मुंबय वचून रावात. आनी ते सगळे नागपुराक, अमरावती बी सगळे शिंपळ्यात, ते सगळे एके कडेन रावात आनी एके कडेन शिकात. अच्छा. अशें म्हणून आमी मुंबय गेली. आनी म्हाका तेन्ना इस्कॉलाक घालें 4 वर्सांचे न्ही. हां, आनी ते शिकूंक लागले सगळे. म्हणून आमी मुंबय पावले. बरें. आतां हें जे 1955 जालें पळय, मिटींग जाली, तेव्हा तुमची इदात कितें, पिराय कितें तुमची? पळय, पण 24 जाल्या न्ही हांव. 30-35 वर्सांची तुमच्या? 20 वर्सांची तुमी आसात. आतां म्हाका सांगा, तुमच्या काळजान हो जो भारता विशयी आनी गोंय लिबरेट जावचें म्हणून ही जी भावना निर्माण जाली, ती कशी कितें? फाटलो इतिहास कितें? संदर्भ कितें? तुमचो आवय बापूय? ना आमच्या घरांत आनी चड करून मुंबयच्या गोंयकारांक ते काय इंडियन सिटीजन न्ही आशिल्ले, ते गोंयचे सिटीजन आशिल्ले. पूण कोण तांकां मानिसले. तेन्ना पुर्तुगेज आनी इंग्लेज म्हणटा पळय तांचें नातें आशिल्लें. म्हणटा तांचे बरेपणान आमी बरेपणान आशिल्ले. पूण भारत सरकार म्हणजे इंडियेचो सरकारच नाशिल्लो तेन्ना, आमकां बरें आशिल्लें सगळें. पत्ते म्हण सांगल्यार इंडियेचे लोकां परस आमकां हें आशिल्लें, वाव चड आशिल्लो नोकऱ्यांक आनी हें, आनी ते आमकां दिताले चड. कित्याक आमी इंग्लेज पुर्तुगेज सगळे मातशें जाणा आशिल्ले त्या प्रमाणे. तर तेन्ना कितें जालें, तेन्ना पयलीं हांव इस्कॉलाक वतालीं पळय तेन्ना काय 10-12 वर्सांची आसूंक जाय. आमी कॉफर्ड मार्केटान रावताल्यो आनी आमचे मुखार आशिल्लें एक हॉस्पिटल, गोकुळदास तेजपाल हॉस्पिटल म्हणून. आनी तेन्ना ते गांधीजी सत्याग्रह चलो आनी दिसपट्टा न्ही, पूण चडांत चड म्हणटा दर दिसा न्ही, पूण केन्ना केन्नाय चौपाटी तो रावतालो, ताचें मनी भवन आशिल्लें. आनी चौपाटीन सावन तो धोबी तलाव म्हणटा पळय थंय मोर्चा घेवन येतालो. आनी ते आपले दोळ्या पोशाख घालूंक सगळ्यांक गांधी टोपी, झेंडो, तिरंगी आनी जय हिंद, इन्किलाब जिंदाबाद म्हूण रस्तभर लोक येवन येताले धोबी तलाव पाव म्हणसर. आतां धोबी तलाव एक पॉल्टन रेडिओ स्टेशन, हें पुलीस स्टेशन आशिल्लें उजवे वाटेन. आमी म्हजें घर मदें हें, आनी दावे वाटेन पुलीस कमांडंटाचें ऑफिस. तर आनी ते सगळे हेडक्वॉर्टर्स थंयचे. अशें समजुया गांधीजीच्या सत्याग्रहाक लागून तुमी इन्स्पायर जाली? सांगता कशी इन्स्पायर जाली ती. म्हणटा ते येताले आनी तो आवाज आमकां आयकूंक येतालो. जशें ते धोबी तलाव पावचे पयलीं तांच्यो जाल्यार आबोब आयकल्यो जाल्यार हे घोडे घेवन बेताले पुलीस आनी तांचेर मात धुवन तांकां उडयताले. हां, आनी तांकां जे उडयले की ना तांची दोळे पोशाख सगळे आनी ते मोरून थंय दुखोवन आनी कितें कितें मागीर ट्रकांनी भरून कित्यान भरून हाडून त्या हॉस्पिटलान हाडटाले. आनी आमी रावताली 3रे माळयेर. म्हणटा म्हाका ते सारके दिसताले. म्हणटा हांव विचारतालें कित्याक मारतात तांकां, कित्याक मरतात ते, कितें जालां, कित्याक ही आमकां कांय समजना नासलें. ते जय हिंद आनी इन्किलाब जिंदाबाद म्हण आमकां खंय ते, पूण हें जाता तें कित्याक जाता हें आमकां समजना नासलें. आनी तुका कित्याक जाय म्हूण आमकां कोण सांगी नाशिल्लो आनी पळोवंकूय दिनाशिल्लो, कित्याक आमी भियेन म्हण. पुणून ते म्हज्या काळजान बेदले. आनी कोत्ता उलयता पळय कोण घरांत आनी कितें पळय तें आयकून म्हाका समजलें की हे देशा खातीर मरतात म्हणून. अरे हांगा पयलीं आमकां मरण म्हण कांय समजना भुरग्यांक, मारप म्हणटा पळय तें आमी कांय नकलो. आनी देशा खातीर मरतात हें म्हज्या मनांत उरलें. आनी चलता मागीर हांव इस्कॉलाक वचूंक लागलीं. म्हाका बायकला इस्कॉलाक घालें तर
2 वाटो आशिल्ले एके वाटेन पायंडोनी एके वाटेन कालबादेवी ना मामद अली रोड दोनूय वाटांनी थंय मुस्लीम वस्ती चड आनी थंय सदांच दंगे रायट्स. पूण आमचे बरोबर आमी ट्रॅमीन तेन्ना ट्रॅम आसताली बसींतल्यान ट्रॅम आसताली आमचे टिचरीय ते ट्रॅमीन बसताले आमकां ते पळोवंकूय दिनासलें आमकां सांगी नाशिल्लें. पण कित्याक मागीर ते पेपरूय आमकां कोण वाचूंक दिनाशिल्लो आनी आमी वाचूंकूय नाका आहलें म्हटलें. म्हणटकीर आमकां तें कळ्ळें तें म्हाजें सगळें मनांत उरलें आनी ताका लागून तें म्हज्या मनांतलें केन्ना गेलें ना आनी म्हाका ती धाडसय आयली. वय ते सदांच म्हाका आजून पर्यंत म्हाका तें सगळें दोळ्या मुखार येता. आनी म्हणून तुका प्रश्न विचारता गोंय पोर्तुगाला कडेन आसा. वय भारत देश त्या वेळार ब्रिटिशा कडेन वय तो 47 भारत देश आमचो स्वतंत्र जालो ब्रिटीश गेले. पण पोर्तुगाल कडेन गोंय उरलां हें गोंय आमचें हें भारताचें ही भावना तुमच्या मनान कशी तयार जाली तें तुमकां विचारता. ही भावना आमच्या मनांत आनी काळजांत आशिल्ली कित्याक चलवळ पळय चलताली मुंबय तातूंतूय आमी भाग घेताले. कॉलेजीन आशिल्ली तेन्ना भाग आशिल्ली गोवन यूथ लीग आशिल्ली ते हांव सेक्रेटरी आशिल्ली. म्हणटा ते भुरग्यांचे आमच्या एक भुरग्यांचो म्हण एक पंगड आशिल्लो आनी पिटर आल्वरीस क्रिस्तांव ब्रागांझा कुना हे मोठे मोठे लोक आशिल्ले पळय ते फुडारी आशिल्ले. म्हणटा ती धाकटी बारीक कामां करून आमचे कडल्यान गोवन यूथ लिगा कडल्यान घेतालेत ते आशिल्ले. म्हणटा तांचे बरोबर आमी येताले मिटींग एक आनी करपाक आनी हें तें. मागीर मागीर हांवें म्हाजी कॉलेज केली ऑल इंडिया रेडिओचेर काम करताली. कित्याक म्हाका घरांत इतले भुरगे आसात कॉलेजीक धाडपाक म्हण तुका आनी कित्याक हाडूंक तूं फाल्यां काजार जातलें वतलें अशें म्हणून तांची भावना. बट ती एक म्हाज्या क्यू आयली की म्हाका तुमी शिकोवचें ना जाल्यार हांव म्हाजे हुस्कात शिकवतली म्हणून हांवें नोकरी केली ऑल इंडिया रेडिओचेर. ऑल इंडिया रेडिओ पयलीं स्टेनोग्राफी शिकली एक स्टेनोग्राफीची नोकरी केली ट्युशनां दिवंक लागली अशें तशें हांव बरी हुशारच आशिल्ली. बट हांव मजा करूंक लागली म्हाका तेन्ना बाकीचे घरांत सगळें मेळटालें न्ही बाकी कितें मातशें जाय आशिल्लें पळय ते पयशे थोडे जाय आशिल्ले चड नाशिल्ले. बट कितें करून हांव करताली म्हजें म्हणजे मागी नाशिल्ली कित्याक म्हाका क्यू आशिल्लो मागल्यार तुका कित्याक जाय तूं लग्न जा अशें म्हणून आतां म्हजी पळय तें हें आशिल्लें रिवोल्ट आशिल्लो तो दाखयतलो कसो उलोवप ना करप आनी तें हांव करूंक गेली. तर मागीर कॉलेज केली आनी मागीर म्हज्या बऱ्या नशिबान गव्हर्मेंट लॉ कॉलेजीन सकाळची हें केलें लॉयर ना वय लॉ कॉलेज मॉर्निंग क्लासीस केल्यो. अरे हांव लागींच रावताली सकाळचें कितें करता हांव लॉ कॉलेज गेली चल आनी म्हाका जाय आशिल्लेंच म्हजें हांव हें आशिल्लें पळय ते भशेन म्हाका तो वाव म्हजो. पूण हांव गेली लॉ केली. एक दीस राम जेठमलानी आमकां इंटरनॅशनल लॉ शिकयतालो. तो एक दीस क्लासीन म्हणूंक लागलो इंडिया इज नॉट फ्री. अरे इंडिया इज नॉट फ्री आमी सगळीं आतां इंडिया फ्री जाल्या म्हणून सुचोवपाक आनंदांत आसा. आनी हो योग तो सिंधी आशिल्लो आमी जाणा तो आयला म्हण हो पाकिस्तानान हो सिंधान खंयचो रेफ्युजी म्हणून. पूण हो कितें म्हणटा अशें आमकां दिसलें. पूण आमी कितें केलें इंडिया इज नॉट फ्री वॉट डू यू मीन सर म्हणून आमी उठलो. अरे आमी सगळे स्वतंत्र भोगता हांगासर तूं इंडिया इज नॉट फ्री म्हणून खंयचो आयला सांगपाक आमकां. पळय म्हणून लागलो एज लॉंग एज देर इज अ कॉलनी दॅट एक्झिस्ट ऑन द सॉयल ऑफ गोवा ऑन द सॉयल ऑफ इंडिया हाव कॅन यू कॉल इंडिया फ्री. अरे तो दुसरो बालो म्हाका लागलो. अरे हांव गोंयकार बाकीचे कोण आमचे गोंय पोर्तुगाला कडेन आसा. वय अरे हें खरें मरे तें कोण करतलो. तो म्हणटा तें खरें आमी गोंयकारांनी करूंक जाय. थंय म्हजें डिसिजन समजलें. आतां आमी सारकें करूंक जाय हें बाकीचें मिटिंगो बी करता पळय तशें न्ही कितें तरी करपाक म्हणजे राम जेठमलानी वॉज द ट्रिगर. अच्छा गुड. हां समजलें तूं म्हणटच आतां करचें कितें आतां मनांत जालें आतां आमी गोंयकारांनी करूंक जाय म्हणजे आतां हांवें आय शूड टेक एक्टीव पार्ट इन वॉट आय डू. हां अशें म्हणून आमी ते फुडाकार घेतलो आनी हे तेन्ना कॉस्ट जंगार गेलो म्हणजे सत्याग्रह करचो. वा ताका लागून सत्याग्रहाक नांव व्हरून गेली तें जालें ना.
आतां तें जालें ना म्हणटच आनीक निर्शेले आमी सगळीं आतां करचें कितेंच केल्यार जायना हात घाल्यार गोंय पावता गोंय मेवता आमकां आनी तरी आसतना आमकां इतलें पयस कशें जावंक जाय तर एणें आझाद गोमंतकान नगर हवेली स्वतंत्र केली हां तो एक धपको मातसो बसलो तेंचेर आं पुर्तुगेजांक हां मागीर 54 जातूच ते तो बसलो म्हणटच आमी म्हणलें आतां करचें कितें आतां वामन कितें गो तो सेवाग्रामान आसतालो गांधीजी कडेन ताचे पयलीं तुका सांगूंक जालें तो तुरुंगात आशिल्लो ताका नो ताची कथा सामकी तुका ती आमकां सगळ्यांक आमच्या प्रेक्षकांक आयकुपाक जाय तो वामन कोण तुका सांगता तो करतालो कितें राव तो कसो सापडलो ते सांगता हें सांग आमकां तो आशिल्लो हांगासर मेडिसीन करता लिसेव काडून गोंयांत आनी कांय ना फकत दोतोर जावप इंजिनियर बी कोण जावप जाल्यार पुर्तुगालाक वचप तो सगळो चड करून दोतोर जाताले आनी हांगा लोक तुका सांगता गोंयांत दुयेंतूच जायनाशिल्लो दोतोर आशिल्ले दोतोर जातालेच आनी सरकाराची सर्वीस करताले कित्याक लोक सामको केन्ना दुयेंत म्हूण जालो ना म्हातारपणार कितें जालें जाल्यार तांकां गोंय आमचें तशें खुशाल आनी संतोश भरीत आशिल्लें तें कशें पळय ती देवाची आमची देणी म्हणटच तो वतालो थंयसर आनी एका इस्कॉलांनी शिकयतालो तेन्ना शिकोवपाक लोकांक जो शिकिल्ले आशिल्ले ते भुरग्यांक वयर काडपाक कितें करीत आनी ज्यो पत्रां बी चोरयां येतालीं न्ही केन्नाय ती सगळ्यांक वांटतालो कसली पत्रां येताली ही त्रिस्तांव आसा डिनॅशनलायझेशन ज्वाला म्हूण कोण सापतालो ते सगळे तो लोकांक वांटतालो पुर्तुगीजांच्या विरोधान हय म्हणजे ते पत्रकां तो वाटतालो लोकांक हांगा पणजेंत रावून हय चोरयां पण एक दीस कितें जालें तें पुस्तक आयिल्लें त्रिस्तांव खुन्याचें थोडी बारीक तें म्हणटच तें काडलें ताका दिलें आनी तो वांटूंक लागलो ते एक टिचरीक ताणें दिलें टिचरीक दिलें जाल्यार तिणें मॉल्सान घालें आपल्या बॅगान घालें आनी ती घरा गेली फाल्यां सांजे वेचतली हांव फाल्यां वाचतली म्हण पूण वता आसतना तिणें चिंतलें आमच्या इस्कॉलाची फुटबॉल मॅच चलता एक थंय वचून पळयतली म्हण आपूण ती फुटबॉल मॅचीक गेली बसली थंयसर गोल मारला पळय तेन्ना गोल मारला पळय तेन्ना उठली आनी तिचें बॅग सकयल पडलें आनी ती काडतील धाकटुली आशिल्ली पळय ती भायर पडली पेपर भायर पडले ते हय फाटल्यान एक कोण गोरो मनीस बशिल्लो ते तुका बरें बायलांक एकदम मानसिकेन हें करताले म्हणटा ताणें काडली ती आनी तिका दिली तिणें देव बरें करूं म्हणलें आनी सोडलें पूण तिणें पळयलें ते गोरो मनीस बरें आहा ती बंद केलें मागीर आपली कार्तेर आनी बसली पूण मॅच सोंपना बरोबर हाणें कितें काय म्हळ्यार तिच्या खांदार हात मारलो आनी तिका विचारलें ती काडतील कितें तर ती म्हणूंक लागली आपूण नकलो आपणें आजून ती वाचूंक ना तर तुका कोणें दिल्या अमक्या मनशान वामन सरदेसायान दिला तो कोण तो आमचो एक टीचर आमच्या इस्कॉलांचो टीचर तो खंय रावता अमके कडेन रावता सगळें नांव कितें ताचें सगळें नांव घालें आनी घेतलें आनी ती काडतील आपूण वत्ता म्हणूंक लागलो कित्याक ते काडतील सारकी पुर्तुगेजांक कितें आहलें जशें बोयलाक जशें तांबडें दिसलें म्हणटच तो फुर्र जाता ते भाशेन पुर्तुगेज तांबडें दिसलें की कम्युनिस्ट म्हणून तांकां ते तांची शिंगां फुट्टात तर ताणें ती काडतील व्हेली आतां ही घरा गेली फाल्यां आपूण आतां वामनाक सांगतली कितें जालां पळय तें म्हणून पूण हाणें ही काडतील घेतली वाचली पळयली की आमचेर कोंत्र ही आनी गेलो आनी कमांडंटाक सांगलें की पळय हें अशें चल्लां हो मनीस इतलो लागीं आसा आमकां आनी हे सगळें काम करता चोरयां म्हणटा ताका आतां दवरूंकूच जाय तेन्ना मातशें जय हिंद म्हणल्यार जाल्यार दवरताले आनी इतलें करता म्हूण सांगल्यार आतां धरिना तर तो म्हणूंक लागलो बरें ताचें काम तेंच आमचे विरुद्ध आहात तांकां दवरपाचें ताणें काडलें मनात कापतूर म्हणटा पळय वॉरंट ऑफ अरेस्ट काडलें सगळें दिलें बरें फाल्यां वच म्हणूंक लागलो आनी दवर ताका बरें इतल्या म्हणसर एका सोल्दादाक आपयलो आनी सांगलें की तूं ताका दवरूंक येतलो न्ही तूं फाल्यां 11 वरांचेर वच अमके कडेन रावता न्ही तूं 11 वरांचेर वच
आनी थोड्या वेळान आनी एका सोल्जराक आपयलो आनी ताका एक पत्र दिलें आनी सांगलें तूं हें अमके मनीस वामन सरदेसाय आहा ताका व्हरून हें पत्र दी म्हूण. आनी त्या पत्राचेर ताणें बरयलें की पळय आतां तुका आपणें दवरपाची वॉरंट अरेस्ट मानदाद कापतूर काडला आतांच आनी फाल्यां तो 11 वरांचेर तुका दवरूंक येतलो. तेन्ना सकाळचो हांगासर 6:30 वरांचेर एक जवानाची कार्रेर वता शिमे पर्यंत. तूं ताचेर पासार जा. इतलो बरो मनीस तो. इतलो बरो मनीस तो पळय तूं. हां कित्याक ही खरी अजापाची खबर. खरी सांगता तुका कित्याक वामन ताका पुर्तुगेज शिकयतालो. ओ म्हणून ताका आपले टिचराक धरपाक नाशिल्लो. पूण वामनान चिंतलें आपूण हांगा सगल्यांक हें करता आनी आपूण जर पळून गेलो जाल्यार आपूण कसलो सुजारी. हां म्हणून ताणें ते चिटीची दाखल घेतली ना आनी 11 वरांचेर सुसेगाद रावलो तो येतलो म्हणून. हां आनी मागीर तो आयलो ताका व्हरून व्हेलो. इतलें मात जालें मिलिताल ट्राब्युनल ताचे पळय ही जाली तेन्ना ताका चड शिक्षा दिली ना फक्त 9 म्हयन्यांची शिक्षा दिली 9 म्हयन्याची. बाकीच्यांक 4 वर्सां 5 वर्सां दवरले हाका 9 म्हयन्याची घाली आनी दिली. पूण कितें 5 वर्सां ताका सिवीक आनी पॉलिटिकल रायट्स म्हणजे कांयच ताका करूंक जायना जालें. शिकूंक जायना जालें नोकरी करूंक जाय कोणाक कोण ताचे कडेन उलयनाशिल्लो कांयच ना. अशी ऑर्डर काडली. होय सिवीक आनी पॉलिटिकल रायट कोणाकूच आशिना जालें दुनिया. 5 वर्सां एक दीस न्हय. म्हणटकीर तो आयलो भायर तो गेलो आपल्या रावतालो थंयसर आनी केलें 9 म्हयने ताणें काडले कादीन. थंय काडलें आनी आयज भायर सरलो. बरें भायर सरतकूच ताका सगळो काळोख. कोण ताका आफडना कित्याक तो कैदी. ताचे कडेन उलयत जाल्यार तूं कोण तो कळटा अशें तुजो कोण ना तें कळटा न्ही तो धरून व्हरलो आपला अशें म्हूण अरे 5 वर्सां काडलीं ताणें थोडीं वर्सां. तो अदी जार्दी आहा पळय थंय बसलो आनी काडले. पयशे नात कांय ना नोकरी करूंक जायना कांय ना कोणा कडेन पयशे मागतलो कोण उलोवपाक तयार ना. घरांतूय ताका सांगलें तूं हांगा येनाका तूं आयलो जाल्यार आमचेर नदर सगळो गत पडटलो आमकां काय तूं राव. अरे म्हणून ताणीय ना केलो म्हणून कितें करचें तर बसलो गार्डनान बसतालो जार्दीन. आनी फुडल्यान एक उएराल्द म्हूण पुर्तुगेज हें आशिल्लें तो ताचो आमीग आशिल्लो संपादक आनी तो जाणो आसलो हाची कालेत. म्हणून तो ताका कितें बरोवंक लायतालो आनी कितें चोरयांक पयशे दितालो. आनी समोर एक खाणावळ आशिल्ली थंय वचून तो भाजी पुडी खातालो आनी ताजेर जायते दीस ताणें काडले. बरें हाल काडले ताणें. हय हाल सारकें. म्हणटा चिंतलें आतां 5 वर्सां कशीं वतलीं ही भाजी पुडी खावन आनी कोणूच ना कितें करून. पयशे नासतना एक कागद पर्यंत घेवन वचो बरोवन कितें करतलो जाल्यार कांयच करिना वचो. म्हणटा ताणें म्हणलें गांधीजी चळवळ खबर आशिल्ली न्ही आपूण गांधीजीच्या आश्रमान वतलो. म्हणटा कशे भशेन त्या पयशांनी काडलो शिमे भायर गेलो आनी सेवाग्रामान गेलो. थंय 4 वर्सां काडलीं. आनी मागीर 4 वर्सां सत्याग्रह जाता म्हणून परतो सेवाग्रामांतल्यान बॉम्बे आयलो 4 वर्सांनी. बरें आतां 4 वर्सांनी आयलो न्ही म्हणटा आतां कितें करतलो. थंय सेवाग्रामान जेवंक खावंक मेळटा न्ही हांगा कोण पोसतलो. पूण कितें इंग्रज सरकार आशिल्लो पळय तो असले स्वतंत्र सैनिकांक कितें तरी ताका वाव दितालो. म्हणटा ताका तो हुशारान ताजी हें पळोवन कापासतात पळोवन ताका ऑल इंडिया रेडियो पुर्तुगेज बी जाणो आशिल्लो न्ही ताका ऑल इंडिया रेडियोचेर नोकरी दिली. आनी पुर्तुगेजीन गोंयकार पळय आशिल्ले तांचें रेकॉर्डिंग करून तांचो खातें एक्सटर्नल सर्विसीस डिविजन आहा पळय दिल्ली ताका धाडपाक ताका तें काम दिलें. हय म्हणजे लड्याचें काम चलय अशें. एवढें तूं ऑल इंडिया रेडियोचेर काम करता. हांव केलां म्हाका खबरूच ना हें सगळें. म्हणटाच हांव म्हजे वाटेन आशिल्लें तो ताजे वाटेन. आमी मेळ्ळीं ती सत्याग्रह गेले पळय थंयसर ऑल इंडिया रेडियो येता त्या काणी कडेन. कित्याक तेन्ना कितें जालें जसो सत्याग्रह बंद जालो सगळे आमी एकठांय आयले आरे कितें करचें म्हणून तेन्ना आमगे एकामेकाची वळखूय जाली आनी आमी सगळे एका मनाचे न्ही म्हणून आमी एक जाले आनी आमचो तो लडो फुडें व्हरपाचो आमी एकठांय केलें. अशें एकठांय जालें आनी तेन्ना थावन मागता म्हणटा ही आमकां जाली आनी आमी चिंतलें अरे
हांगा तावन रेकॉर्डिंग केलें दिल्लीक धाडलें आनी दिल्लीच्यान सगळ्या जगाक धाडूं येता जाल्यार आमी दांग बर हांगासर गोंयांत आहात आनी आमच्यान तें करूं नजो कशें करचें अशें आमी उलयता थंय नगरविली स्वतंत्र जाल्ली न्ही थंयसर दोतोर आंतोन फुर्ताद म्हूण एक स्वतंत्र सैनिकूच एडमिनिस्ट्रेटर जाल्लो ताणें आमकां कळयलें आरे तुमकां हांगा आपल्या कडेन हांगासर 2 ट्रान्समिटर आहात ट्रान्समिटर आपल्या कडेन आसात वाडलेले आहात ते तुमकां जाय जाल्यार व्हरा तो आशिल्लो न्ही हें म्हणटच हा एक वस्त मेळ्ळें आमकां कशें करतलें हें मेळ्ळें हातयार मेळ्ळें जें करपाक तेन्ना आमकां बाकीचे इंडियन ते लोक पळय आशिल्ले ते सगळी मदत करीत एकठांय हें करपाक आमी एकटे नाशिल्लेच तेन्ना टॅक्निशियन बी सगळे ते कणा बरोबर ते ते केलो तो हाडलो कशे भाशेन ट्रान्समिटर हाडलो कोणें हाडलो तो आमी नको हांव नको कित्याक हांव तातूंत ना पयलीं तो आयलो पूण म्हणजे तातूंत ना म्हणजे आमी आशिल्ले पूण बाकीचे करीत पळय ते आमकां काय ना बट ते टॅक्निशियन आशिल्लो पळय ते आनी ऑल इंडिया रेडिओचो पळय इंजिनियर आशिल्लो तो नेरुळकर म्हूण तो गोंयचो म्हणटा ताकाय मातशी कितें आमकां मदत करपाची इच्छा जाली म्हणटा तो कोणाक कितें सांगतालो कशें करपाक आपणाच्यान कांय हें करूं नजो म्हणटच केलें आनी ताणें तें केलें ट्रान्समिटर हाडलो तो उपकारता अशें कितें आतां तो बसयतलो खंय अशें म्हण चिंतलें पयलीं 2 वस्तू जाय आनी चलयतलो कोण वामन सरदेसाय आसा एक निकला मिनेज म्हूण गेल्लो पळोवन हांगाच्यान तो म्हणूं लागलो आपूण आसा म्हणटा तो फुडें काड जाल्लो 2 जाण जाले म्हाका एक कोण बायलो मनीस जाय आशिल्ली ती मागीर म्हणना हे पयले सुवात भाव तांणी सोदून काडली आनी तो ट्रान्समिटर खंय दवरचो तांणी ह्या ट्रकान तो बसयलो कित्याक जागो भारत सरकारान सांगलें आपल्या देशांत हें चलूंक जायना बरें आसा म्हणटात तुमी खंय चलोवपाचो तर खंय चलोवपा नो मॅन्स लँड ओके आतां आमी ते तुजे काणयेर पावया नो मॅन्स लँड तो ट्रान्समिटर रेडिओ देशान नांव आमी ताच्याय देशान नांव कोण आमी नो मॅन्स लँड अशी एक सुवात तुमी सोदून काडली आमी खंयची सुवात कोणे तरी काडली खंयची सुवात ती ते आशिल्ले रान हय नो मॅन्स लँड म्हणजे कोण वचत ना न्ही थंय कोण रावना नो मॅन कोण ना थंयसर म्हणटच तांणी ती सोदून काडली आरे पूण कशें करतलो थंय कांय ना मागीर कशें बसयतलो कसो तर तांणी ट्रकार बसोवची सोय मांडणी काडली ट्रान्समिटर ट्रकान बसोवया आनी ट्रक व्हरया त्या रानांत अशें म्हणून तांणी केलें बरें आतां रानाचें नांव कितें आमकां सांग लोक ना रानांक नांव ना रानांक पयले आमी आंबोली म्हणटात पळय त्या गांवांत गेल्या आंबोली आनी बरो गांव आशिल्लो थंड पूण पावस चड हें जोव चड आनी रान म्हणटात ते सगळे प्राणी सगळे आशिल्ले वाघ आशिल्ले सोरप आशिल्ले सगळे आशिल्ले त्या रानान तो ट्रान्समिटर व्हरून दवरलो आनी तूं गेलें तेजे बरोबर राव तांकां मागीर जाय आशिल्ली बायलां मनीस एक कित्याक म्हूण कोण तांकां ऑल इंडिया रेडिओची पद्दत सुमा आशिल्ली न्ही म्हणटा तांकां बायलां मनीस जाय आशिल्ली आनी दादले कोण मेवनाशिल्ले भुरगे कोण वचूंक तयार नाशिल्ले तांणी ते बायलांक विचारलें बायलो कोण घरांक सोडपाक ना शेवटी एक पाद्री आशिल्लो तो आमच्या गांवच्या पुर्वजचो जो कोंकणी आदी आशिल्लो सारको आनी बरो शिकलेलो पुस्तकां बी बरोवपी तसो विद्वान तो आमकां कोंकणींत मदत करतालो कोंकणीच्या हाका ताणें एक दीस सांगलें तो म्हाका वळखतालो न्ही ताणें एक दीस सांगलें तुमी हांगा थंय भोंवता ते तुमचे बरोबर कामूच करता ताका कित्याक वचना तुमी अशें म्हण तांणी सांगलें आतां तो पाद्री सांगता न्ही आनी म्हाज्या गांवचो आमकां वळखता सगळें वता म्हणून म्हाका मातशी ही जाली धीर जालो आनी हांवें हय म्हणलें हांव येवपाक तयार कित्याक म्हाका तें तशें कितेंय अशें फुडाकार घे आनी कोर म्हूण सांगलें हांव तयार पार्टी कितें जातली तो त्यार म्हाका नासतालोच केन्ना बरें करता तें चल जावं न्ही अशें म्हणून आरे हय जेन्ना म्हणना म्हजी नोकरी आहा कितें करतलो आनी
कोणें वचून सांगलें स्टेशन डिरेक्टराक, म्हाका म्हणूं लागलो आपूण आयकता की तूं वचूंक सोदता म्हणून. तर म्हणलें हय, तुका नोकरी सोडची पडटली म्हणूं लागलो. बरें म्हण सांगलें, काय नजो. नोकरी सोडटा म्हणून कबूल जालें हय, तूं. कित्याक हांव जाल्ली आदवोगाद. हय काय ना, खरें. म्हाका ती नोकरी ना जाल्यार मागीर हांव आदवोगाद शिकोतली न्ही. म्हाका तशी म्हजी वाट म्हाका दिसताली सगळी. म्हणजे म्हाका आडमेलें कांय दिसलें ना. बरें म्हणजे नोकरी कितें, हांव नोकरी कोत्ता लागीं रावता म्हणून म्हाका येवन वचूंक सगळें. नोकरी म्हाका जी गरज अशी ना ती. हां, घर आसा न्ही म्हजें, म्हाका इल्ले पयशे मेळटात त्याचेर हांव हें करता. म्हजें कितें करूंक जाय पळय तें कोत्ता. सो तूं कबूल जालें. हय, कबूल जाली. नोकरी जाली, सोडली नोकरी. नोकरी सोडली. व्हरली आनी? आतां वचूंक हांचे बरोबर तयार जाली. अरे हांच्या बरोबर म्हणजे कोण कोण हे दोग जाण, निकलाव एक मिनेझियो निकलाव मिनेझिस आनी एक. वामन सर, दोग जाण. दोग जाण. हय, अच्छा. चड लोक जायना न्ही. हां. हां, चड लोक वचूंक जायना. बट थोडेच लोक. आनी एक पुर्तुगेज एक कोंकणी जाय आशिल्ली आमकां दोन. तो आहलो निकलाव मिनेझ पुर्तुगेजीको आनी वामन सर दुसरे कोंकणी. कोंकणी. तो पुर्तुगेजूय जाणो आशिल्लो पूण कोणी. आनी हांवूय इल्ली पुर्तुगेज जाणो आसली, कोंकणी जाणो आशिल्ली. म्हणटच एनावन्स इंग्लीश करपाक जाणा. म्हाका Correct. बरें चड म्हणटकीर जालें बरें. पूण म्हाका बरी ही जाली कितें, आतां वतली कशी घरांतली, वचूंक जाय न्ही, घर सोडून वचूंक जाय. म्हणजे लग्न जायनासलें तरी खंय वतली. आनी आमी क्रिस्तांव समाज आमचो, हे धाडस अशी दाखयनात चडशी. म्हणटा हांवें क्रिस्तांव कित्याक हिंदू कोण धाडस दाखयला. हां, काजार ना जाल्लें चेडूं वय भायर सरता कशें? घर सोडून गेले म्हणल्यार पयलें घर सोडून कशें बदलावी गेले? न्ही. घर सोडून गेले. ही काणी तुजी सामकी रोमॅन्टीक आसा आनी रोमांचकारी आसा अशें म्हणटात. हां हां, ती सांग न्ही आमकां. हां, ती म्हणटा कितें करचें आतां, कशें करचें. चिंतलें. आतां म्हणलें कितें, म्हजी आवय अशी म्हाका कितेंय जरी आमी सांगलें जाल्यार म्हजेर पाती येताली. हां, अच्छा. समजलें, कित्याक तुजेर हांव विश्वास. करता तें बरें करता म्हण. केन्ना हांव तशी ही नाशिल्ली. बाकीचे कोन्ना तें करतालीं खरी, पूण तें बरेंच करता आनी वायट करना. म्हणटा बरें आसा. तिका हांवें सांगलें आगी म्हणलें म्हाका ट्रान्सफर केला बेलगांवा. हां, ट्रान्सफर केला तुका म्हण सांगलें. हय, 6 म्हयने नोकरी बाकरी सोडल्या म्हूण सांगूंक ना. हां. हांवें म्हणलें म्हाका ट्रान्सफर केला, 6 म्हयन्यांक म्हाका वचूंक जाय. ती कितें करतली, भाव आशिल्ले ते जाणो आशिल्ले, सिरीयस करताले न्ही ट्रान्सफर म्हणून वचूंक जाय. नोकरी कित्याक सोडची. तुवें घरान फोट मारली. फोट म्हणजे कितें आतां मारली. सांगलें बात मारलें म्हणटात पळय ते भाशेन. फोट न्ही, बात मारलें. तिणें तें गेलें आनी ताका कांयच विचित्र दिसलें ना. अशें जावपाचें न्ही. ट्रान्सफर जावन दुसऱ्या सुवातेर गेला. हे सगळें येवंक लागलें म्हज्या घरान, ते पेपर आनी कितें कितें घेवन. आनी म्हाका तिका खरेंच दिसलें रेडिओ वयले येतात लोक आनी म्हाका मदत करतात वचपाक. तिका खरें दिसलें तें. बरें केलें आनी आमी तयारी केली आनी आमी गेली. पण तांकां कांय एक सांगलें ना कोणें कांय घरान सांगलें ना. घरान सांगलें. आनी खरें म्हूण सांगलें कितें, हांवें म्हणलें आतां कोण मेवना न्ही, मागीर कित्याक मेवना जाल्यार सुरू जायना. बरोबर. म्हजें म्हणणें अशें आशिल्लें, अरे तुमकां कोण मेवना जाल्यार तुमी सुरवात करिना. कितलो तेंप आमी रावतले. सगळी तयारी जाल्ल्या आनी ताका लागून आतां तुमचें नडटा जाल्यार हांव करता. चल, अशें म्हजें म्हणणें. मागीर कोण मेवतलो न्ही, हांव एकली परती. अशें 6 वर्सां रावपाक हांव गेली ना. पूण ती जालें. थंय निकला मागीर आंबोली आमकां थंय मातशें भिरांत जाली. भिरांत जाली म्हणजे लोक वचूंक लागलो, विचार करूंक लागलो, लागीं पडटले आमी गोंयांक. म्हणटच तांणी सांगलें हो जागो बरो न्ही, तुमी वचा हांगासरली खंयसर. तांणी दुसरो जागो काडलो कॅसल रॉकाक. म्हणजे थंय सामकें रान म्हणल्यार खरें रान, कोण मनीस ना, कोण ना, गांव ना. आंबोली गांव आशिल्लो. थंय कोण ना मनीस, कोण ना. म्हणटच थंय व्हेलो आनी थंय दवरलो. आनी थंय रेल्वे आदीं रेल्वे स्टेशन आशिल्लें न्ही. म्हणटा थंय पत्र्याचीं घरां बरां आशिल्लीं ते रावपाक तांकां थंयसर मातशें वयर. म्हणटा आमकां ट्रकाची गरज ना जाली. म्हणटा ते पत्र्याच्या घरां. तो ट्रान्समिटर तुमी थंय तातूंत बसयलो. हय, आमकां रावपाक बापाक थंय सोय जाली. आतां तुमी पयलीं आमोली रावली. हय, कितलो तेंप रावली आमोली? 2-3 म्हयने. 2-3 म्हयने रावली. आतां ह्या आमोलेन तुवें सांगलें सामकें जंगल म्हणटा, निबीड जंगल अशें न्ही.
आनी भितर तूं जळवो तुमकां तापताल्यो आनी कितें वाग केन्ना आसताले आनी कितें तुका केन्ना तो वाग एक्सपिरियन्स आसता पळय आं, एक दीस आंबोली आमी गेल्या बरोबर म्हणजे थोड्या दिसांनी एक दीस रातची हांव म्हजो प्रोग्राम करून भायर सरली आनी आयली. एक टॉर्च घेवन आमी एका एकले घरा वताले. दोगां तेका आमी एकठांय वचूंक जायनाशिल्लें. लोक म्हाका म्हणटालो न्ही कोण आयल्यान. हां तशें न्ही, एक एकली कोण वताले. एकली वताली रातची हांव. सट्ट करून म्हजे मुखार एक जिपीचे दिवे पळयले थंय. हां जिपीचे दुये आले म्हणून हांव भियेली. आमकां खबर आशिल्ली की लोक खबर काडटा आनी कितें कितें. अरे हे रानांत पावले, कोण कितें करतली आनी हांव एकली. भितर वचूंकूय जायना म्हाका ट्रकान उगडून, कित्याक प्रोग्राम दुसरो चलता. म्हणटच कितें करतली भियेली. पूण कितें कशे भशेन म्हाजे धाडस आयली आनी भियेली. पूण आतां म्हणलें हांव करूंक जाय तें करतली. कितें कितें तें नकळो, कितें करूंक जाय तें करतली. टॉर्च आसलो तो पालयलो. आतां कितें दिसना कांय. सट्ट करून ताणें आपले लायट पळय आहा ते लायट हेडलायट्स आशिल्ले पळय तातूंत हांव सामकी दिपकावली. हां ताणें लायट बंद केलें. लायट बंद केलें म्हणटा म्हाका कळ्ळी ती जीप आहा म्हण ती तेन्ना अशें. आनी ताणें म्हाका पुकारलें कुमारी लोबो म्हूण. म्हाका कुमारी लोबो पुकारलें. कोणत्या मनशान होय कोण तो? तो सावंतवाडीचो राजा. अरे हां तो रानांत पावलो थंय? होय ना तो रानांत पावलो. तो शिकारेक गेल्लो म्हणटा तो ताच्या रानांत आमकां दिल्लें जागो ट्रक दवरपाक. म्हणटा तो आमकां वळखतालो, नांवांय वळखतालो. आमी ताका वळखनाशिल्लीं. पूण ताणें तुका वळखलें कुमारी लोबो? होय कुमार ताका सांगलें बेश्टो कोण कोण कुमारी लोबो म्हण लागलो. अरे म्हणलें म्हणजे नांवूय जाणो तें कोण. डोंट वरी म्हण लागलो. राजा सावंडीन म्हणजे नांवूय मातशी थंड जाली. आतां आमी जाणो न्ही तो आमचो राखणदार म्हणून ताणें आमकां जागो दिला. म्हणटा तो आमचें वायट कितें करतलो अशें. हां कम हियर म्हण लागलो. म्हणटा हांव गेलीं आनी म्हाका म्हण लागलो देर वॉज अ पॅन्थर जस्ट गोईंग इन फ्रंट ऑफ यू. पॅन्थर वाघ बिबटो वाघ. ही वॉज जस्ट क्रॉसिंग युअर पाथ म्हण लागलो. आय शॉट हिम. अरे मारलो ताणें, फार मारलो ताचेर. मारून तो बिची बीन घालो. आनी म्हाका म्हण लागलो पळय ताच्या मारून ताचें काळीज पळय आशिल्लें तें आजून वयर सकयल वेतालीं. आनी म्हाका म्हण लागलो हात लाय. म्हजो हात भाजलो कित्याक तो इतलो गरम. बिबटो वाघ पळय तव्याचेर हात घाल्ल्या भशेन म्हाका जालो. तो जितो आशिल्लो न्ही आत्तां मेल्लो. हय माय गुडनेस. तूं एकटें वतालें. होय तो जर जीप पावना तो वाघ तुका मेळपाचो. कोण जाणो कोण कोणाक मेळपाचो तो. तेच म्हणटा आतां कोण कोण मेळ्ळे ते मागीर फुडें पळोवया. तुका पयलो वाघ कितें आसा मेळ्ळी वाघा पासून तुका. म्हाका वाघाचो वास येवचो ना पूण वाघाक म्हजो वास येतलो. हय काय ना म्हणटा हांव कडेन वाघाक मेळ्ळो नाशिल्लें. पूण कशें जालें. मागीर फुडें ताणें पायलें तुमकां व्हरून? ना पावूंक ना ताणें. तें पळयलें आनी हांव घरा गेली मागीर परतून आयलें. हय म्हाका आनी कितें करपाचें आशिल्लें. पूण मागीर येवन हांकां सांगलें हांवें अरे अशें अशें जालें म्हणून. हां आयज सायबा म्हणटा तें कारणूय जालें की आमकां थंय रावपाची मातशी भिरांत जाली थंय. नॉट भिरांत सोय बरी ना म्हणून. म्हणटा हय म्हणटा वाघ वचून सगळे कॅसल रॉकाक अरे रानांत आमी तांच्या घरांत गेल्ले आनी वाघ ना जालें कशें. हां रानांत आमी गेल्या तांचें रान तांचें. आनी हें सगळें धाडस तूं करतालें गोवा लिबरेट जावचें म्हणून. गोवा लिबरेट जावचें म्हणून तें तुजें खरें पूण धाडस पडत म्हाका लागलीच ना ती. हें सहज म्हणजे म्हाका कांय भंय ना कांय ना. हांव मातशी म्हाका धाडस तुजो जन्म काय जंगलान जाल्लो ना. गोंयांतले पर्वरीन जाल्लें आनी बॉम्बे सारक्या शहरान तूं रावतालें. आनी जंगलाचो तुका भंय दिसलो ना केन्ना? कापासीदाद बायल ही कापासीदाद बायल असल्या बायलांक लागूनूच तुज्या सारक्या स्वातंत्र्य सैनिकांक लागूनूच आमकां हो फ्रिडम भंय म्हाका आजून पर्यंत दिसना कोणाचो. अजून तो दिसना म्हजो दिसना. हांव सगळ्यांक बेगणायता. लोकांक म्हजो भंय दिसता पूण म्हाका कोणाचो भंय दिसता. तुजें कौतुक करपाचें आनी तेंच आय थिंक दॅट इज वॉट इज किपींग यू यंग इन हार्ट एंड स्पिरीट बॉडी इन एवरीथींग. ना कितें आसा तशीच राव तूं. भंय कित्याक जाता? तूं कितें चुकता, तूं कितें वायट करता
तेन्ना तुका भंय न्ही दिसता, आं लिपोवपाचो अरे कळ्ळें कितें जालें तशें कांयच ना सरळ मनीस. आणि त्या वक्तार तुज्या बरोबर हे सगळे रानटी वाघ जनावरां लिचीस त्यो तुमकां लिचीस बी लागनासल्यो केन्ना त्यो? आवय जो जळोव कासल रॉकाक तर आंबोली परस पाश्ट हां पावस सोड आनी तुका ते माती म्हणना फक्त जोव आनी अरे तूं बाप. पांय घालो की जोव येतात तुका पांय घालो की जोव. आमकां गमबूट घालताले आमी चलताले बेश्टे पांयांनी वचनाशिल्ले आमी कित्याक जोव लागताल्यो म्हणटच आमी गमबूट घालताले. त्या गमबुटाचेर ती वताली आनी आमचे पांय खाताले आनी घरा येवन आमी गमबूट काडले म्हणटच रगता बोमट आमचे पांय. पूण आमी खरें कितले आमकां एक सोंसले तुमी कितें- कितले सोंसले आमचेर एक कितें बसलेल्या भशेन आमकां तें कांय लागनाशिल्लें. कितले सोंसले तुमी त्या वक्तार. ना आमी सोंसूंकच ना म्हाका पण तुका दिसलेंच ना आपूण सोंसता दिसलेंच म्हणून. ना म्हाका खरें तुमकां सांगता न्ही आमकां दिसलेंच ना तेन्ना. आतां आमकां दिसता अशें तशें म्हूण जोव आनी हें आनी तें पूण तेन्ना आमकां दिसलें ना कांय. तुज्या आयकुप्याक हांव एक सांगूंक सोदता ह्या तुमकां वक्तार. सांगू थंय रान म्हणटच थंयसर गवत पळय आसा हय ते वाडटाले आमचे परस उंच अशें आनी आमी आशिल्ले दोंगरार 2000 फूट उंच समजलें तें थंयसर आशिल्लें आनी आमकां पिताम येताली ते वाट पिताम पिताम आवय ते पिताम ती आमकां खास पळय येताली त्या आमकां कितें करचें म्हण कांय खबर नाशिल्ली अशें. पूण कितें आमी कपडे बपडे चड घालिनाशिल्ले कित्याक खाजूंक जाय न्ही सगळो आनी कोण ना न्ही बरें आसा. तर कितले लोक तुमी आसताले ते? फकत दोगां जाणां मागीर ती आमी खासर रोकाक गेले हय तेन्ना निकलो म्हणूंक लागलो आपणाच्यान रानार रावून वचो आपूण येना आनी तो जाणटो आशिल्लो म्हटल्यार म्हणजे दीस गेलो परतो. तो गेलो ताची बायल आसली बरोबर? वय ताजी बायलूय आयडा तिचें नांव? आलदा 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 म्हणटा ती काय बरें लागलें तूं रानान कितें वचून रावपा जाय म्हणटा आमी म्हळ्यार आतां तिसरो मनीस आमकां जाय आनी ताका लागून आमी आतां हें एकदां सुरवात केलें आमी बंद कशें करचें तें जायना आमी करुया चल पळोवया नाजाल्यार कोण येतलो वतलो आपल्याक जायना म्हणून आमचें मातशें हें बरें दुसरें आशिल्लें खात्री तर आमीच करुया जाता तें म्हणून आमी दोगां गेलीं. मागीर कोण येता तो येता कोण आयलो ना. तुमी दोगांनी तो रेडिओ थंय हां. चलयलो बरोबर? हय. त्या रेडिओक तुमी नांव कितें दिल्लें? आमी कोंकणीन तें हांवेंच घालें तें हां, कितें नांव तें? गोंयचे सोडवणेचो आवाज सोडवणेचो आवाज. होय आनी आनी? पुर्तुगेजीन वॉच द लिबर्दाद वॉच द लिबर्दाद. होय नाजाल्यार हां. होय म्हणजे आमच्या होय. सुटकेचो आवाज. स्वतंत्रायेचो आवाज आमी म्हणलें ना हां गोंयचे सोडवणेचो आवाज कित्याक आमकां पुर्तुगेजांच्या जुल्मांतली सोडवण जावंक जाय. सोडवण जावपाक जाय तेंच फ्रिडम आमी म्हणटात. होय आनी म्हणून एक मिनीट स्वतंत्र म्हणटा पळय ते आमी पयले बंधन आमकां नाशिल्लेशें दिसता न्ही. पण ह्या वक्तार मातशी इल्लोसो पॉज घेता आनी आमच्या आयकुपांक सांगूंक सोदता हां की आतां तुमी आमी जे भुरगे सगळे आफ्टर 1961 आमी गोंयची लिबरल सगळे आमी आयकतात भोगतात सगळें आमकां बरें जालें न्ही आमी देशाचे भाग जाले. आयते मेळ्ळो पण सगळें तें आयत्या मेळ्या सारकें जालें पण तें मेळपाक लागून एक अस्तुरी एक बायल मनीस जंगलान रावता चली मनीस म्हणले चली खरोखर चुकलें म्हाजें चली मनीस त्या वेळार ती एकली थंय रावता बरोबर एक एकलो तरूण आसा थंय तो कोण ताचें कितें हें मागीर उलोवया. पण हें धारिश्ट तुमकां आमकां आसतलें आमच्या काळजांत तिका कोणें देवान दिलें तें तिणें हो त्रास काडलो म्हणून आज आमी खुशी भोगता न्ही सगळी कडेन मजा मारतात सगळ्या तरेची म्हणून तिका खरें म्हणजे आतां मदीं मातसो स्टॉप जावन तुका खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आवय आवय तुका नमस्कार करता. कित्याक? भारत माता म्हणून आमी खूब आतां हालीं उलयतात न्ही ते ही भारत माता आवय आवय हें लक्षांत सगळ्या आयकुप्यांनी आनी दर्शकांनी घेवचें अशें हांव त्यांना विनंती करता. आतां फुडें या मातशी वामन बाब सरदेसाय पळय म्हणटा न्ही हो कवी आसलो बरोबर आनी ह्या कवीची एक कविता वाचता हां. दोन सगळें वाचिना. तो म्हणटा ते निळशे निळशे धुवरे पेल्यान दिसभर लागला थंयसर ध्यान. आतां वामन बाबाचें जें ध्यान लागलां पळय निळशे निळशे दोंगर न्ही ते निळशे निळशे दोंगर झाडां पेडां सगळें आसा तें ध्यान ताचें कोणा सरी लागलें कितें म्हणटा तें ध्यान तो म्हणटा पळय आपलें हां. ते निळशे दिवशे धुवरे पेल्यान हां. दिसभर लागला थंयसर ध्यान.
आमचें कोणाक ध्यान उद्देशून तो बरयता हें आमचें ध्यान आमचेर नाशिल्लेंच. आमचे स्वतंत्राचेर आमचे गोंयचेर आशिल्लें. आतां आमी पळय 2000 वयर पर्वताचेर आशिल्ले हांव. सकयल आमकां गोंय दिसतालें, इतली लागीं आशिल्ले आमी. वयर दोंगर, सकयल गोंय. तर आमकां गोंय सांज जाली की ना ते दुरत वयल्यान ते चुली पेटयतात पळय ताचो धुंवर सगळो दिसतालो आनी तुमकां थंय गोंय दिसची पडटलें. गोंय दिसची पडटालें. आनी तो म्हणून तो फुडें म्हणटा पळय कवी जालो पळय ते दुरी पोलान म्हणून तो म्हणटा आपले. आनी तो फुडें म्हणटा पळयात, परमळ ना मन ही फुलून फुलां, आकूळ ना जीव पिकून रसाळां, घेना हेवशीन तुळस फळां, कूड हांगा आनी तेवशीन प्राण ते निळशे निळशे धोरे पेल्यान. म्हणजे गोव्याचे ताका गोंय ताका वयल्यान दिसची पडटा. 2000 फूट उंचीर तुमी आसात, तूं आनी वामन. तुमकां दोगांयकी तें गोंय दिसता आनी त्या गोव्यांक लागून तुमचो जीव तळमळटा. कितें रांदता काय, आमकां वास येता काय अशें आमी विचार करतालो. कित्याक तेन्ना उदक बदक आडे भायर दवरतालेत न्ही आनी उजो घालतालेत. तर सगळे ते आमकां याद येताले. अरे आमी गोंयांतूच आसा अशें आमकां दिसतालें. त्या धोबळे पेल्यान. पण म्हाका दिसपाक लागलें अशें, एक तरुणी, तूं तेन्ना खूब तरूण आसा, तो तरूण आसा, देश प्रेमान गोंयच्या प्रेमान तुमी अशी आकूळ पिकूळ जाल्यात. त्या प्रेमा भायर तुमकां आसून दिसना कितें. तुमी दोगांय आंकवार. तुमच्या भितर प्रेमाचो अंकूर केन्ना उबो जालो ना? आमी केन्ना आमचे विशीं विचारूच केलो ना. पण तुमची ही कथा, तुमची काणी एक मोठी व्हडली प्रेम कथा आसा अशें म्हाका दिसता. गोंयचो प्रेम इतलो आशिल्लो की हे कोण आनी कोणाचो प्रेम कोण आसतलो आशिल्लो, कांयच ना. तेन्ना कसले कित्याक काय सांगता तुका. कित्याक तें काम करपाक आमकां 18 वरां काम करचें पडटालें. 18 वरां? 18 वरां. कितें म्हणून काम करतली 18 वरां? आमी बरयतालो न्ही. आमकां दर दिसा लोकां कडेन उलोवंक जाय आसलें. कितें सांगूंक जाय. आमी कित्याक तो रेडियो केलो पयले सुवातेर? फक्त रेडियो करपाचें न्ही, ताका बरो हेतू आशिल्लो. जेन्ना ही बंदी घाली तेन्ना लोकांचे कितें मोराल म्हणटा उमेद पळय ह्या गोंयांत ती सामकी ते निर्शेलेत. लोक निर्शेलो. आतां जातलें कितें आमचें काय म्हणून. आतां आनी स्वतंत्र म्हणटा पळय तें आमकां आनी फुडारूच ना म्हणून अशें म्हणून तुमकां दिसतलें तेन्ना तुमी तेंच्यान रेडिओ वयल्यान ही सगळी बातमी सांगतात. तुमी देश विदेशानय बातमीपत्रां वाचतालीं. एक्सटर्नल रेडिओचेर तुमी रेडिओचेर आयकून बातम्यो तयार करतालीं आनी त्यो गोंयकारांक आयकुपाक जाय म्हणून तुमी ट्रान्समीट करतालीं. फकत बातमी न्हय, आमी पुर्तुगेजांक सारकें आमचें हें करता. पुर्तुगेजा कडेन उलयतालें आनी सांगतालें हांव बातमी करतालें कसल्यो बाकीच्योच न्ही. गोंयांत पळय पुर्तुगेज सगळे त्रास दितात लोकांक, खंय कोणाक मारतात. ते पत्रांचेर हांगासर येत नाशिल्ले. ते आमी उगडकी काडटाले. ती म्हायती कोण दितालो हाडून? आतां ती म्हायती येवन आमकां पावताली कशे भशेन कोण जाणो आशिल्ली. बॉर्डर न्ही ती घेवन तुमी लोकांक सांगताले. हय सांगताले. ताका लागून पुर्तुगेजाचो अत्याचार लोकांक समजूंक लागलो आनी फायनली गोवा लिबरेट जावपासाठी दुसरें कितें ते इंडिये विशीं आपल्या पत्रांचेर रेडिओचेर सगल्यो फोटी आनी नाका जाल्ले उलयताले दाखोवंक की इंडिया एकदम वायट आनी पुर्तुगेज बरें म्हणटा ते आमी उगड काडटाले. गोंय इंडिया कशी स्वतंत्र जावन आनी लोकशाही आसून थंय कितले उदरगत जाता, लोकांक कितलें बरें जाता पळय ते आमी सांगताले. तिसरें आमी कितें सांगताले पळय आमी झुजता पळय वसणुके पडार तशे जायते लोक आहात आनी वसणुके आहात ते बी झुजतात आनी आमी सगळे एकठांय झुजतात. म्हणजे लोकांक कळटालें की आमकां कितें आमचे झूज चलयतले आहात तांकां आमी आदार दिवंक जाय, आमकां तांकां तेंको दिवंक जाय. आमी आमचे खातीर काम करतात म्हणजे ताजो मोराल ताची उमेद मातशी घट रावताली. अश्यो कॉलनी पुर्तुगाल आफ्रिकेक आसतल्यो त्या वेळार? हय सगळे आशिल्ले. पुर्तुगेजाच्योच आशिल्ल्यो. त्या लोकांक समजतले तुमची बातमी पत्रां तांचे पर्यंत पावताली? आमच्या तितलो ना. पण तुमी जे कितें तयार करताले पत्रकां ती भारताचो ऑल इंडिया रेडिओ ना तो जगाक सांगिनाशिल्लो? आमची मोख आशिल्ली फक्त गोंय आनी गोंयचो लोक. न्ही पुर्तुगेज कितलो वायट
कितलो पुरेल ते बाकीचा लोक जाणं आशिल्ले सगळे संवसार जाणं आशिल्ले ते भारत सरकार आपले तरेन करी हां ते आपले तरेन ते करता ते आपली डिप्लोमसी ती ते आमकां करपाची लागनाशिल्ली पण आमी म्हणलें कितें भारत सरकार करतलो म्हणजे तूं रांदतलो आमी जेवतले अशें ना तुवें मागीर सांगलें आदीं सांगलें कांय तेंपा पयलीं की आझाद गोमंतक दलान ते वटेन दादरा नगर हवेली लिबरेट केलें त्यांचे ट्रान्समिटर घेवन तुमी हांगा पावलीं त्या लिबरेशन आझाद हिंद दलाचे कोण मुखेली पळय आसात तांचे कडेन तुमचे केन्ना भेटी गाठी जाल्यो ना विश्वनाथ लवंदे नो वळखताले आमी सगळ्यांक वळखताले आमी सगळ्यांक प्रभाकर वैद्य आमकां तांची चळवळ माननाशिल्ली कित्याक ते सवस्कायची चळवळ नाशिल्ली न्ही वायलंट गन्स आनी वापरताले आमी गांधीजी हो आयल्लो पयलो गांधीजीच्या आश्रमांतलो आनी आमकां बाबा ते आर्मां मार्मां घेवं खाजून रावचे आमचे भाशा आहा पळय तीच पुरो म्हूण सांगलें आमकां नॉन वायलंट हय ही तुमची तो जसो सांगतालो तशें आमी गांधीचो इन्फ्लुएन्स तुमचेर आसा सत्याग्रहाचो आसा पीसफूल चळवळ ते तरेन आमी केली जितलो तेंप लागता तितलो लागता गांधीजीकूय खूब तेंप लागलो बरोबर आतां म्हाका सांगा तुमी एम.एन. रॉयचो हांवें एकदां अशें वाचलें त्याच्या फिलॉसॉफीचो प्रभाव जसो गांधीचो तुमचेर जालो आनी गांधीवादान केलो तसो एम.एन. रॉयचो कितें प्रभाव तुमचेर जाल्लो म्हाका म्हज्या बऱ्या नशिबान म्हणूं येता सदांच मोठे मोठे लोक मेवलेत कॉलेजीन आनी खंय खंय हांव कॉलेजीन जेन्ना गेली सिद्धार्थ जसो गोंय भारत स्वतंत्र जालें दोतोर आंबेडकरान दलितां खातीर म्हूण एक कॉलेज काडली सिद्धार्थ कॉलेज थंय ताणें मॉर्निंग क्लास केल्यो म्हणटा हांव रोखडेंच ते कॉलेजीन भितर सरली म्हाका कॉलेजीन वचूंक घाल्लें न्ही हांव नोकरी करताली आनी ती कॉलेज कुशीकूच आहली म्हणटा हांव थंयसर वचून हांवें म्हजें हें नांव घेतलें हां पण दोतोर आंबेडकर खूद आपूण प्रत्येक स्टुडंटा कडेन उलयतालो आनी तें घर बी नाशिल्लें तें गॅर पळय आशिल्लें कॉबार जाल्लें आनी गॅराचे पळय बॅरक्स आशिल्ले पळय ती घरां ताका बांदची पडली त्या बॅरक्सांनी ताणें कॉलेज सुरू केली आनी ह्या दलितांक सगळ्यांक शिकोवंक लागलो आंबेडकर हय तुका शिकयला तूं तेजे कडेन रावली ना म्हणजे हांव ते कॉलेजीन गेली अच्छा आनी तो प्रत्येक स्टुडंटाक हें करतालो कितें इंटरव्यू घेतालो म्हणजे हांव दोतोर आंबेडकराकूय मेळ्ळें अशी भासाभास जाल्या तो इतलो खोशी जालो की हांव एक क्रिस्तांव चली एक क्रिस्तांव आनी हे कॉलेजीन आयली म्हणून आनी त्या भायर तें गोंयचें गोंय बी तें म्हाका खबर ना पूण हांव मुंबय आसा न्ही पूण ताका तो आनंद जालो खूब ताणें म्हाज्या खांदार हात मारलो आंबेडकरान हय वा म्हाका दिसलें न्ही कोण वडील म्हाका हें करता म्हणजे हांव करता तें बरें करता कांय वायट पावलां घालूंक न्हय बरें आसा अशें म्हाका दिसलें तशें म्हाज्या आयुश्यान म्हाका मोठे मोठे मनीस मेळ्ळा आतां तूं एम.एन. रॉय म्हणटाय हांव एम.एन. रॉयाच्या पांया कडेन बसल्या हां बाकीचे म्हाका मोठे मोठे मनीस मेळ्ळात ते हांव ताचे एम.एन. रॉयाच्या हांव खांदाक पावनाशिल्लें हाका कमराक पावनाशिल्ली येदो व्हडलो मोठो मनीस येदो व्हडलो मनीस तो सगळेच वचनी ओडतो बाकी व्हडले व्हडले मनीस जस्टीस तारकुंडे गोवर्धन पारीख तो चान्सलर ऑफ गुजरात युनिवर्सिटी अशे मोठे मोठे लोक इनिसी म्युजिकल हे सगळे म्हाका तांचो सहवास मेळ्ळा तांकां कितें म्हाका दिसता म्हज्यान कितें दिसलें म्हणून हांवूय तांकां लागीं जाली आनी तोय म्हाका लागीं जालें ते पळय इनिसी म्युजिकल शिकयतालो सिद्धार्थ कॉलेजीन ताणें म्हाका एम.एन. रॉय कशी वेलें म्हाका रॅडिकल ह्युमनिस्ट केलें जालें हांव तांचे सकयल बसतालीं हांव भुरगीं आशिल्लीं न्ही म्हणटा ते व्हडले सगळे कोदेलींचे रांदचे बसताले हांव सकयल बसतालीं आनी ताणें आयकतालें म्हाका कांय एक समजनाशिल्लें पूण तांकां पळोवनूच म्हाका आतां कळटा की ते इतले व्हड ते इतले विद्वान हे म्हाका कळटालें ते कितें व्हडले व्हडले उलयताले पळय तें म्हाका समजनाशिल्लें पूण कितें तरी म्हाज्या मनांत गेलेंच आसतलें कित्याक तें खंय वतलें तें खंय वतलें म्हज्यानूच बेदूंक जाय न्ही तें हांव आयकतां तें पण तें आशिल्लें आनी तें म्हज्या आंगांत रुजूनच न्ही
ते वाडले आनी सगळें हांव अशी जाली ती त्या खातीर म्हाका सांगात मेळ्ळो पळय तो हे मोठे मोठे मनशांचे. मागीर म्हाका स्वतंत्र चळवळ चलताली पळय तेन्नाय बी मागीर आनी उपरांत गोंयचे चळवळीन सगळे आमचे भारताचे सगळे बायलो आनी सगळे म्हाका मेळ्ळे पळय. मोरारजी देसाय धरून हां, लक्ष्मी मेनन, वायलेट आल्वा, अरुण असफ अली ही सगळीं. तुका एक सांगता, जेन्ना स्वतंत्राच्या दिसा हांव विमानान धांवन सकयल देंवली जाल्यार तुवें अरुण असफ अलीशी म्हाका घेवपाक तुका रिसीव करपाक आयला. हय, हांव सकयल देंवली, अरुण असफ अली सकयल आशिल्ली. अशी म्हाका, हांव तांचे परस भुरगीं पूण ती म्हाका आपुलकेन सगळीं हें करताली. कमला दामी टेवटेपाडी आनी एक आशिल्ली. ही सगळीं मोठी मोठी लोक. आतां 6 वर्सां सुशीला नायर, सुशीला नायर, हय, सगळीं ही आतां पळय देशांतल्यो सगळ्यो व्हडल्यो बायल्यो. महात्मा गांधी बरोबर तांणी दीस काडले, हय काय ना. आनी ती तिच्या बरोबर तुजी वय आनी म्हाका सामकी म्हणजे आपले बरोबर घेवन वताली. समजलें तूं? तूं खरें भाग्यवान आसाय. वय खरें लिबीबाय, भाग्यवान. इतले व्हडले म्हाका दुसरें भांगर नाका. हेंच व्हडलें भांगर, म्हजें भांगर. हेंच तुजें व्हडलें. म्हाका दिसना आनी कोणाक मेळत शें हें, कोणाक मेळना शें. तर त्या दोंगरा वयल्यान आनी तुका सांगता, हें हांवें मागून घेवंक ना सगळें. म्हाका हें आयलें तुजे कडेन देवाचें देणें मेवलां. हांवें आनी तुज्या काळजांत म्हजें इतलेंच बरें की हांवें तें नाकारूंक ना आनी पयस करूंक आपणायलां तुवें तें. त्या पळय तो बरयता वामन, दोंगुल्लेच्या माथ्यावेल्यान धुंवटेचे लोळ देवत आनंदी उक्ते वत, न्हंयो झरी लखलखायत, उदकांचो रगी शिवर, आत्म्याचे कवीच जायत, तेन्ना आमची उक्ती जायत, नितळ रुपां नितळ मना. हें तुकाच बरयलां अशें दिसपाक लागलें म्हाका खबर ना. हय, हें तुजें आतां इतलें सगळें खबर आयकल्या उपरांत तुजें मन कितलें नितळ, त्या नितळ मनानूच हे सगळे विचार भितर सरले आनी तुका सगळ्यांचो सहवास लाभलो. महात्मा गांधी पासून ती अरुणा असफ अली पर्यंत, एम.एन. रॉय. आनी तुजी भेट केन्ना हाचे कडेन जाली? आचार्य विनोबा भावे कडेन ना. तुजी जाली ना, तेजी जाली ना. बरें आसा. पण म्हाका दिसता हांची जाली, वामन बाबाची खबर जाली. आतां आमी वामन बाबा कडेन वचचे पयलीं म्हाका एक उगडास जाता. हांव सुमार 13-14 वर्सांचो भुरगो. पोर्तुगीजां विरुद्ध तुमी व्हडलें व्हडलें काम केलां. आमी खंय तरी बावटो लायताले, जय हिंद बरयताले, वगैरे वगैरे कितें करताले. आनी भारतीय सैन्य येता हें BBC रेडिओ वयल्यान आमी आयकपाक लागले, स्वतंत्र जाता म्हणून. आनी अकस्मात आमकां काडले आनी घरांतल्यान भायर काडले. भुरगे आमी सगळ्यांक भायर काडले, आमच्या जाणटेल्यांनी. आनी वयल्यान एक विमान आयलें. तो 18 डिसेंबर. त्या विमानांतल्यान एक बायल मनीस उलयता, गोंय स्वतंत्र जालें, भिवू नाकात, अशें कितें सांगता. उतरां सारकीं आतां तकलेन ना. आनी आमकां कळ्ळें की खरेंच आतां जालें, आमी स्वतंत्र सगळे जाले. आमच्या घरा शेजाराक सगळे पुर्तुगेज तेन्ना पाकले बिकले रावताले. तांची पळापळ आमी पळयली. आमचे पूल ताणें उडयल्ले ते पळयले आमी. शेजारचे आर्मीचे पोस्ट ताणें एक दारुगळ्याचे एक स्टेशन ते लासले ताणें, ते आमी सगळें पळयलें. आनी हे पळयतात सगळे. पण वयल्यान विमान आमकां सांगता पुर्तुगेजांक धांवडाले म्हणून. मागीर खबर कळ्ळी की ते विमानांतल्यान जी बायल उलयताली पळय तिचें नांव लिबिया लोबो सरदेसाय. तूंच ती? कळ्ळें, वय हांवच ती. आमकां ती खबर सांग पळय. ती मातशी निमाणी खबर न्ही मागीर ती निमाणी खबर. ती निमाणी खबर. ताजे पयलीं जायत्यो गजाली जाल्यात. गजाल जाल्या म्हणजे अशें, पयले डिसेंबर येवचे पयलीं ऑक्टोबराक म्हणटात ते म्हणटात ही एक उमेद एकदम पेटली सारकी. ते कोणे तरी दिल्लीक सगळ्या वसणुकाचे पुर्तुगेज वसणुकाचे पळय फुडारी आशिल्ले तांकां दिल्लीक आपयलें. एक कॉन्फरन्स जालें. ते कित्याक काय म्हणल्यार की आमी आतां भारत स्वतंत्र जाला म्हणटाच प्रायम मिनिस्टर नेरून तांकां
आश्वासन दिवचें आदार दिवचो आनी धीर दिवचो अशें कितें म्हूण कोणें सुरवात केली हांव नाका ती पूण तें कॉन्फरन्स जालें म्हळ्यार आमी चिंतलें कितें अरे आतां हें गोंयच्या लोकांक कशें पावतलें हां म्हणटा आमी तरी वचूंक जाय कशे भाशेन म्हणून आमी गेल्या खंय दिल्ली गेले दिल्ली गेल्या आमी अरे. हांगा कितें केलें आमी दवरलो आनी गेल्या अशें केन्ना पारात दवरनाशिल्लीं नाशिल्लीं आमी 2 दिसांक म्हणलें वचचें आनी पळोवचें आनी येवचें आनी ते येतात न्ही फुडारी तांकांय मेळचें म्हणटच गेल्या आमी दिल्ली गेल्या आनी ते कॉन्फरन्साक गेल्या आमी बाकीचे सगळे पाहिजे ऑब्झर्वर म्हणून अशें आमकां आपयलें ना कशें थंय मोठे मोठे लोक सगळे फुडारी फक्त पुर्तुगेज कॉलनी न्ही इंग्लेजाचे कॉलनी केनिया बी आशिल्ले पळय ते सगळे आपल्या आपल्या देशान मागीर राष्ट्रपती जाले आपल्या देशाचे केनेथ कोंडा सगळे सांतूस सगळे तर आमी जेन्ना गेले तेन्ना गोंयचे कोण आशिल्लेच कोण गेले 4-5 कोण गेल्ले अरुणा सभा आशिल्ली ती म्हाका पयलीं वळखताली आनी मागीर तर ह्या कम्युनिस्टां बरोबर आशिल्ली न्ही हांव म्हणटा ती म्हाका वळखताली म्हणटच गेले जाल्यार आमी प्रायम मिनिस्टर नेहरू आयलो आनी उलोवंक लागलो आनी ताणें सांगलें पळयात आतां आमी स्वतंत्र जाले हो स्वतंत्र देश आमचे कडेन पयशे आसात आमचे कडेन फौज आसा आमचे कडेन आर्मां आसात आमचे कडेन बळ आसा तुमी भियेनाकात तुमकां पळय गरज पडटा वो तुमकां गरजे पडटा ती आमी तुका दितले पळय ते पयशे जाय पयशे आर्मां जाय तुमकां जें कितें जाय पूण तुमचो लढो तुमी चलयात आमचो तेको आसा आमचो लढो आमी डिप्लोमॅटिकली चलयता अशें सांगूंक ना ताणें पूण तो चलयतालो डिप्लोमॅटिकली हां म्हणटात ताणें सांगलें ते सगळे एका ताळ्यान म्हणटात पळय ते उठले ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमकां तुजे पयशे नाकात आमकां तुजी आर्मां नाकात आमकां तुजें कांयच नाका तूं म्हणटाय तुजो देश स्वतंत्र जालो तुज्या देशान एक कॉलनी आसा पुर्तुगेजाची ती मातशी तूं स्वतंत्र कर आनी आमी सगळे स्वतंत्र जातले कित्याक तो धपको सालो जाल्यार पडटलो आनी आमी वतले आनी खरें तें जालें तशें पूण म्हणटा ताणें प्रायम मिनिस्टरान कितें केलें आश्वासन दिलें की पळय नॉन वायलन्स म्हणटा पळय ती आमची एक पॉलिसी आमची क्रीड म्हणजे ती तो आमचो भावार्थ आमी तें मानता की आमी वायलन्स जावचें न्ही बरें पूण आनी आमी ती पॉलिसी केल्या पूण पॉलिसी जेन्ना करता तेन्ना तेंपा प्रमाणे करपाचें म्हणटा तशे भाशेन तें जाता जशी गरज आसा तशें वापरूंक जाय न्ही चलना तेन्ना वापरना ती म्हणटच आमकां चड वगत लागचो ना एक पावल घाले की घाले तें अशें म्हूण समजात तुमी अच्छा ओके समजलाय तूं इट वील बी वॉज वन स्टेप वेन इट कम्स ही उतरां प्रायम मिनिस्टर नेहरूची उतरां हय पण ही आमी हाडली सारकी अशें सांगलें ताणें पण ते खुशाल जाले दुसरी सेशन आशिल्लें पळय तेन्ना डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर मोरारजी देसाई आयलो ते सगळ्यांक तांकां खुशाल जाली न्ही वगत पावलो जाल्यार प्रायम मिनिस्टर नेहरू करतलोच म्हणून हां बरें अरे डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर मोरारजी आयलो आमी केन्नाच बळ वापरचें ना गोंय स्वतंत्र करपाक ताणें सांगलें अरे अर्दे वरा भितर एक अशें सांगलें एक पत्ते सांगता हें कशें जालें तो सांगून गेलो हांव गोंयांतल्यान गेल्ली आतां लोकांक कशें सांगचें हाणें अशें सांगलां आनी ताणें अशें सांगलां ही म्हजी चिंता हां तांकां तें आयकलें तांकां कांय दिसलें ना तें कितें पूण म्हाका उलयतना अरे हांव एक सांगता आनी ते एक सांगता कशें सांगू सांगिनासतना तर रावं नजो न्ही कितें म्हणून तें सांगूं नाका बट हांव म्हणलां हें कशें हांव इज कॉन्ट्रडिक्ट अशें म्हणलें हांव बोबाल करूंक लागलें म्हाका म्हणूंक लागली अरुणा सभाली तूं हांगा बोबाळ कोत्ता वचून विचार ताका हांव गेली मोरारजी कडेन हय हांव गेली रुमान ताच्या टप केलें आनी रुमान गेली तो म्हाका पळयता अरे
हे आनी कितें काय म्हण सर आय हॅव टू समथींग टू आस्क यू म्हण सांगलें गेली अशेंच उलयलें ताजे कडेन Prime Minister has now says it is one step and that is only a policy which can change according to the circumstances. And how do you say we will never use force? You have contradicted the Prime Minister and what are we to think? I am a gone freedom fighter. तो म्हाका पळयता अरे हांव फडफडीत उलयता ताजे कडेन तो डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर आरे तूं कोणूय जायना हांव खरें उलयता काय ना म्हाका सांगूंक जाय तें हांवें सांगूंकूच जाय जालें कितें जाप दिलें ताणें काय ना तो म्हाका पळोवंक लागलो ताणें कांयच म्हाका म्हळें ना तितल्या हांगसर घंटी वाजली म्हणून आमी पत्ती आयलो आनी म्हजे बरोबर सगळे लोटले भितर विचारपा ताका होय हांव गेली भितर म्हाका एकलें धाडलें ना सगळे करून आसा पयलीं बी सगळीं आयलीं तो भियेलो रूम भरलो कितें आयलें आपणाक काय म्हणून आनी हांव उलयतां बाकीचे जाणटे सगळे पूण जावं आयले आमी घंटी बाजली म्हणून आमचें दुसरें काम आसा न्ही आमी आयले ते गेले आमी ते रातीक भायर सरपाचें ताजो कोण PA आयलो आनी सांगूंक लागलो तुमकां डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर म्हणून मेल सोदता म्हणून आमी सांगलें आमी रातची वता म्हणून आमकां रावूंक जायना हांगासर ना ना म्हणल्यार तुमची टिकेटी आमी कॅन्सल केल्या अरे हां आनी तुमी फाल्यां सकाळीं मुंबय वतल्यात आनी तेच प्लेनीन डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर येतलो मुंबय अच्छा हां म्हणटकीर आमी गेले ताच्या घरा वचूंक जाय ताच्या घरा गेले आमी सकाळीं सगळें उलयलें हांवें तो खुशाल जालो मागीर सगळो समजलो तो आमी समजले आनी मागीर हांव ताची बरी आमीकूय जाली हां ताणें म्हाका सांगलें मुंबय येता तेन्ना तुवें म्हाका आपल्याक मेळूंकूच जाय आनी हांव वतालें ताचे कशें बसपाक आनी उलयतालें बरें जालें सोड तूं मागीर जालें न्ही तें आनी अशें करून आमी आयले आमचें हें सगळें जालें आनी आतां पळय ऑक्टोबर नोव्हेंबर सट्ट करून आमी चलयता आतां कितें तरी जातलें रावतलें रावतलें 17 डिसेंबराक रातचे एक ते बॉर्डर पुलीस असतात न्ही ते एक वायरलेस मेसेज घेवन आयले हरशें कोण आमच्या कडेन पावनाशिल्लो आमी कोणाक नॉक आयलो आनी म्हणूंक लागलो ही मेसेज आसा कितें यू हॅव टू लीव इमिजिएटली म्हणून तेन्ना तुमी खंय आसात कैसर लोकांक आसात आमी सुसेगाद आसा रानान तुमी आसात हय आमी सुसेगाद आसा सदांचे भशेन आनी तुमकां ऑर्डर आयली की तुमी वचात यू हॅव टू लीव विथ युअर ट्रान्समिटर एवरीथींग म्हण अरे आतां वच म्हूण सांगलें म्हण आमकां वाटता आमी खंय आमच्या पायच्या घरांत हांव रावपाक कोणें उठ म्हणून सांगलें उठचें पडलें बस म्हणून सांगलें बस म्हण वच कितें करचें आमी रोखडे आमची पेपरां एकठांय केलीं रोखडेच जीप आमच्या भितर पावली आनी कितें आमी सांगलें आनी म्हाका आमकां उचलना कोण पुलीस काय आर्मी म्हण आमी नकलो आमकां हेल्प करूंक लागले काडूंक ट्रान्समिटर बी काडलो आनी आमचें कितें घेतलें तें घेतलें आनी आमकां घालीन जिपीन आनी आमकां व्हेली खंय वता म्हणून आमकां खबर ना आमी गेलीं न्ही अरे आमी आतां कितें करचें सांगता तें करचें पडलें न्ही मॅसेज आयल्या न्ही गेली जाली ही वाटेर आमकां सगळी आर्मी गोंयचे वाटेन येता ट्रक्स हे टँक्स कितें व्हडली सगळी फोर्स तांची मेवता तितल्या म्हणसर काळोख जालो आनी आमी येता सगळी खंय गोवा वाटेन येता फोर्स होय तो फोर्स गोवा वाटेन आमकां बेलगांवच्या वाटेन वता बेलगांव वचपाक कासरडोकाक आमी आशिल्लें हांव 1.5 वरां लागून आशिल्लें पूण आमकां सगळी रात लागली कित्याक सकाळ वचूंक जाय आसलें प्रत्येक कित्याक वता हे वाटेन कित्याक एकेच वाटेन वचूं येताले दुसरे वाटेन गाडयो बाडयो आनी हे वचप लोकांचें बंद केल्लें सगळें लोक जर रानान बी वता न्ही रातचो कोण ना तर आमी कशे भशेन पावले हांव बेलगांव पावले जाल्यार आमकां एका डाक बंगलोन घालीन तांणीच आर्मीन आमची ट्रान्समिटर बी बसयलो सगळें केलें आनी करा तुमचें काम हांगा म्हणून सांगलें कॅसर लोकांतल्यान बेलगांव पावले 17 डिसेंबर 1961 हय 17 न्ही 16 डिसेंबर 16 डिसेंबर 4 दीस आदी 16 डिसेंबर आमी करता आतां आमकां कळ्ळें हां आनी आमकां आर्मी कडल्यान मॅसेज येतात ना आर्मी कडल्यानूच न्ही डिफेन्स मिनिस्टर कृष्ण मेनन आमकां मॅसेज धाडटा की हे मॅसेज तुमी आतां गव्हर्नराक कळयात ते कितें कोणाचो गव्हर्नर आमच्या गोंयच्या गव्हर्नराक तुमी गव्हर्नर हय तांकांय खबर आशिल्ली की आमचो रेडिओ वेल्यानी पुर्तुगेज सगळे आयकतात म्हण तांचे कडेन उलयतले आशिल्ले कशे तांकां धाडटले आसले कशे तांकां जर कळूंक जाय जाल्यार आमचो रेडिओ वापरूंक जाय आमच्या रेडिओ वेल्यान ताका मॅसेज की आतां तुमचो वेळ पावला तुमी मुस्तकी तुमची बाना यू सरेंडर आनी
अशें करता म्हणून तुमी ह्याच वेवलेंथार ह्याच रेडिओ वयल्यान कळयात आमकां अशी डिफेन्स मिनिस्टराची मेसेज. कृष्णा मेनन डिफेन्स मिनिस्टर इंडियाचो ताची मेसेज तुमी पोर्तुगीज गव्हर्नराक तुमच्या रेडिओ वयल्यान वॉच द लिबर्दाद ह्या रेडिओ वयल्यान ताका कळयली. वरां कोण परतून सांगपाक एवरी लागली. आवर परतून आमी ताका कळयली ही. दॅट वॉज 17 डिसेंबर 1961 सारकें. 16 or 16, 17 डिसेंबर 71 येस. करता 2 दीस म्हाका दिसता आमी केले ते 2 दीस तांचो कांयच रिप्लाय आयलो ना. हां म्हणून ताणें थंयचो तयारी घालून ती 16, 17 तांची तयारी जाली तयार जाली आनी 18 तारखेर सुरू जालें म्हणून आमकां खबर ना केन्ना आमी थंय आसात न्ही. हां म्हणटच आमी जेन्ना थंय आसात न्ही सकाळ सांजे थंय एक आमीचो कॅब ताणी सुरू केलो सांबरा म्हणून आनी सगळे जनरल चौधरी चीफ ऑफ स्टाफ धरून बाकीचे सगळे मोठे मोठे सगळे आर्मीचे लोक थंय आयले सांबरान पावले कित्याक आतां ऑपरेशन करूंक जाय न्ही. आनी थंय आमकां व्हरतालीं आमी रावताले कालापुरा म्हाका आमकां जेवण कोण दितालें आमकां थंय ब्रेकफास्ट दिवन आमकां कितें कितें चलता पळय तें आमकां सांगतालें. बट आमी सकाळीं ब्रेकफास्टाक गेले 18 तारखेर 17 तारखेर सगळें चलता जालें. हय 18 तारखेर सकाळीं जेन्ना आमी ब्रेकफास्टाक गेले तर जनरल चौधरी आमकां भुरगीं म्हणी ते सगळे जाणटे व्हडले म्हणटा लागलो कुमारी लोबो म्हण लागलो दीस इज विंग कमांडर पिंटो. विंग कमांडर पिंटो पिंटो हय. अरे पिंटो म्हणजे हांव लोबो तो पिंटो म्हणजे कितें हट्ट करून कनेक्शन कितें आसा तुका दिसलें. काळीज मातशें आनंदीत बोललें पिंटो. हां he has just returned after bombing the receiving center, the Dabolim airport and the Goa radio. Pinto, I am Lobo म्हणून सांगलें. From where are you? I am from Porveri म्हणून लागलो. I am also from Porveri म्हणलें. सुखद आश्चर्य ना ते तो पळयता आमकां अरे तो आतां विंग कमांडर हांव पळय तूं आतां उलयता म्हणजे तूं म्हाजो तो आतां शेजारी जाल्ल्या भशेन ते म्हाका पळयतात की बाबा कितें काय म्हणून बरें कशें उलयलें न्ही ताणें सांगलें अरे अशें जालें म्हणटा आमकां एक खबर दिवंक जाय न्ही ही सगळी. हां बरें आसा म्हणटच आमी पयर सावन आतां आयकतात सगळें कितें आनी बरें गेलें तर आतां बरें ब्रेकफास्ट घेतलो आनी आमी गेले. आतां हें सांगूं नाका लोकांक कितें सांग लोक नोका हांगा आमी कितें सांगूंक जाय वय सांगूंक जाय आमी गेले अशें अशें सुरवात जाली आतां आमची म्हणून. हां सुटकेची सुरवात तो आमी आयली गेली जाल्यार मागीर थंय एक जनरल कॉल म्हूण आशिल्लो तो ऑपरेशनाचेर तो आमकां फोनाचेर सांगतालो आपूण वचून आयलो अशें जालें तशें जालें आडसलां काडून दिली हें घालें हार घाले तांकां अशें तशें ब्रिजी मोडल्यात आमी बेली ब्रिज घालून ते वचून न्हंयो काडल्यो अशें म्हण आमी सगळे तांकां लोकांक आतां सांगताले झूज चड जालें म्हूण हांगा मातशे भियेतलेत न्ही लोक सगळे सांगत गेले आमी दिसभर आनी सांजचें आतां वचूंक जाय न्ही सगळ्या दिसाची खबर करूंक सांजे सांगपाक फाल्यां सांगपाक सांजचें आमी वताले न्ही 6 वरांचेर आमी गेले कोण ना थंय 6 वरांचेर तर कितें रावलें हांव आयकूंक तर जाय ब्रिफींग तर जाय न्ही आतां फुडें कितें ना रोडे सांगलें वचूंक जाता रावलें तर एक जीप आयली आनी ठपा करून जनरल चौधरी देंवलो. हां देंवलो तो मार्चिंग म्हणजे आर्मी म्हणजे ताचें चलपूच गबा करून मार्चिंग आयलो म्हाका पळोवंक लागलो आनी आमी उलयले मातशें गूड इवनिंग बी म्हणून यू नो म्हणून लागलो आय हॅव गॉट गूड न्यूज फॉर यू. अरे गूड न्यूज चलता न्ही गूड न्यूज आनी आमकां खबर आसा गूड न्यूज द पोर्चुगीज हॅव सरेंडर लागलो 6:30 वरांचेर. हें तुका सकाळीं सांगलें 6:30 वरांचेर सांजचे 18 डिसेंबर कितें व्हडली न्यूज पोर्चुगीज हॅव सरेंडर. अरे पोर्चुगीज सरेंडर म्हज्या पांयात हांव कितें आसा म्हणून म्हाका माती आसा खंय हांव सकयल गेली वयर गेली हांवूच नका हांव इतली खोशेन बोल्ली तूं. हांव ही बातमी आतां आमी वर्सां जालीं आयकूंक कशी मेळची आमकां म्हण आमी नकलो ती मेळ्ळी तेन्ना कशी घेवची म्हण आमी नकलो. हां अशें जालें अरे हांवें कितें करचें
थंय आशिल्लें एक फूल तेजे गार्डनान थंय तांतलें एक बरें फूल काडलें आनी ताका दिलें ताका चौधरीक दिलें. आनी कितें कर तेज्याक तर विचार ना कितें करून दिसता पळय तें समजा तूं काडलें आनी दिलें देव बरें करूं आनी कशें म्हणटलें इतली बरी वेंग घोबट मारतले दिली. ताका वेंगूय मारना जोतो येदो खामा कसो मनीस तर दिली ताका आनी म्हाका लागलो नाव वॉट वील यू डू वॉट डू यू वॉन्ट टू डू जालें न्ही आतां हय लिबरेट जाली गोवा. तूं झुजतालें तें खबर आतां कितें करतलें वॉट वील यू डू आतां म्हणल्यार वॉट कॅन आय डू हू इज लिसनींग टू मी नोबडी इज लिसनींग टू मी दे नो थिंग्स बेटर देन आय डू I have always been telling them that Goa will be free. विल बी फ्री. but आता तुम्ही now- फ्री करून बसले. But now to tell them that Goa is free, they don't know it. But how can I tell them? मागीर I would like to go into the skies now and announce that Goa is free. अशें म्हणलें हांवें. तुवें सांगलें. That the sky. अशें म्हणलें हांवें म्हज्या कितें करचें आनी हय अशें म्हज्या मनाक आयलें म्हणलें अशें हांसूंक लागलो तो हो म्हणटा म्हाका आगो कितें उलयता तूं मोबान वतलें कशें तुका पाका आसा पूण म्हाज्या तोंडाक आयलें तें हांवें म्हणून म्हणलें सांगलें. हय जालें ना जालें केलें सांज जाली रात जाली सकाळीं आमकां 5 वरांचेर फोन प्लीज कम अर्ली म्हण आमी अशें 7:30 ब्रेकफास्टाक येताले प्लीज कम अर्ली म्हण एज अर्ली एज यू कॅन बरें आमी रेस्टॉरंटान गेलो कितें चल्लां पळोवया तर म्हणूं लागलो यू वॉन्टेड टू गो अप इन द स्कायज न्हू we are going to send you in a plane but we don't know if the plane will be thrown down by them huh but you will have to sign that you are going at your own risk ओन रिस्क. this will sign man सांगलें and if the plane is shot down doesn't matter man सांगलें we will be falling on free soil of Goa now वयस. which is good whether we live or die there it doesn't matter गोवा सॉयल इज फ्री अशें म्हणलें हांवें केलें बरें म्हणूं लागलो आनी फुडें मागीर आमकां तयार केली ताणें ट्रेन सगळी आमकां वचपाक फक्त आमचें कन्सेंट जाय आशिल्लो न्ही पूण आतां म्हणलें हाव वील वी टॉक फ्रॉम देर एंड हाव वील द पीपल हांवें म्हणलें आय वूड लायक टू अनाउन्स पूण हांव ओन्ली द स्कायज वील हियर मी दे वील नॉट हियर मी नो सो वी वील ड्रॉप लिफलेट्स म्हणून आमी सळसळीत बरयलें पुर्तुगेजीन आनी कडेन आनी तांचे आर्मीचे प्रेस बी आसा न्ही फटाफट करून प्रेस करून गेले आमी पेन तो म्हणूं लागलो नाव इट इज 8 o'clock यू ऑल हवर फॉर 8:30 गेले यू ऑल हवर फॉर 2.5 hours देर and at 11 o'clock we are hoisting the flag tricolor at that time you come before that and you announce that Goa is free हे ताणें आमकां सांगलें ते म्हणजे पायलटाची ऑर्डर ती आमकां न्ही आमकां सांगलें ताणें बट द पायलट हॅज टू डू एकूच पायलट आशिल्लो आनी आमी दोगां बरें म्हणलें आमी आनी ते लिफलेट घेतली बसले आमी प्लेनीन भोंवल्या सुटगेर हे सगळें सारकें लो लो गांव दिसतात सगळे लोक दिसतात सगळे आमकां लिफलेटी उडयत गेले आमी बोब मारीत मारीत पण तो लावड स्पीकर लावलो तेका सकाळ सकाळी लायलो तेका आनी मायक्रोफोन वरें आशिल्लो आनी ते लिफलेटी तो पायलट उलयता आमकां दोनांक मायक्रोफोन धरून ते लिफलेटी सकाळ पळोवंक मेळ पूण पळयताले आमी उलयतना पूण तें उलोवपाक म्हण म्हाका याद ना बरोबर आमी उलयत जाल्यार की त्यो बऱ्योच हे आशिल्ल्यो सगळे गोंयां वर त्यो पडटल्यो ते पळयले हांवें पळयल्यात पडटले आवाजूय आयकलो आनी त्यो लिफलेट पळय वयल्यान उडयतात ट्रेनांतल्यान ते आमकां दिश्टी पडटले कितले लोकांक विचल्या न्ही आनी आमी भुरगे धांवताले एकठांय करपाक लोकांक विचल्यात न्ही विकल्यो मागीर विचल्यो पडटाल्यो त्यो वेचल्यो वय अशें झाडां हात न्ही अशें बेकल्या जाग्यार पडल्यो जाल्यार धांवताले काडटाले ते कितें काय म्हूण कितें उडयलां वयल्यान आकाशांतल्यान तांणी पयलीं हांवें एक विमान इतलें सकयल आनी अशें गोंयांत आयिल्लें पळोवन विमानान थंय पडटा करेक्ट दाबोली हांगा खंय विमानां पळयल्यान तांणी अशीं लागीं म्हणटा भुरग्यांक ती उमेद विमान आयलें कोण उलयता कागदां पडटा कितें नवेंच कितें जाता दिसलें तें म्हणटा तें धांवन हो म्हजो पर्सनल एक्सपिरियन्स मागीर सांगतात तें आयकलां आमी आमकां खबर आसा इतलें सगळें काम तुमी केलें आनी म्हणून म्हाका पसून दिसता आनीक एक व्हडलें काम आमी केलें व्हडलें न्ही म्हणजे
गोंयच्या लोकांचें काम. गोंयच्या लोकांक पयलीं ही उमेद दिवन खबरो दिवन तांची उमेद पयलीं दवरली आमी. वामान एक टिचर आशिल्लो म्हणटा ताका ती भान आशिल्लें की इस्कॉलांक भुरग्यांक कितें जाय काय म्हण. म्हणजे ही जेन्ना बंदी जाली आदी गोंयची SSC पळय आहा ती पुणे बोर्डाक एफिलिएट जाल्ली आनी भुरग्यांची एग्जामी सगल्यो रिजल्ट येताले पुणेच्यान. पूण ते गोंया पावनाशिल्ले बंदेक लागून. भुरग्यांक रिजल्ट कळनाशिल्लो. तो रिजल्ट हय हाणें चिंतलें तें वचून गव्हर्मेंटाक सांगचें की तूं आमकां ते रिजल्ट आमकां धाड आनी आमी ते रेडिओ वेल्यान सांगतात म्हूण लोकांक पावतले. म्हणजे ह्या 6 वर्सां आमी कितें केलें ते भुरग्यांचे रिजल्ट कशे इस्कॉलाचें नांव भुरग्यांचें नांव आनी ताचे मार्क्स जशे येता न्ही रिजल्ट येता न्ही तशे तांचे मार्क्स म्हणजे तांकां घरा बसून आपले त्या दिसा डिक्लेअर केले त्या दिसा मेळ्ळे. म्हणजे इतल्या घरांनी भुरगे आहात इतल्या इस्कॉलांनी भुरगे आहात हजारांनी ते सगल्यांनी आमचो रेडिओ सामको म्हाका कितलेशेच लोक मेळ्ळे थंय. हॅलो मॅडम हॅलो मॅडम अरे तूं हांव तुका वळखान तूं वळखान भुरगो तूं न्ही हांव जाणली हॅलो यू नो मी काय म्हणटाले येस मॅडम यू अनावन्स माय SSC रिजल्ट. आय साहेब सांगलें तर त्या दिसा आमच्या आयुश्यांत एक कितें पडलें पळय तें मुदयेर थीक म्हणटा पळय हां मुदयेर थीक पडलें. बरोबर आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता वामन बाब बरयता सफळ आज अद्भुत अशें हें सपन पिर्तुमेचें आयज उदेंते रवी म्हारथी चडूंक ना मळबार तेमके सारकून देंवता चमकून दिपकता न्ही संवसार. हें म्हाका दिसता तूं जेन्ना विमानांतल्यान वयर वचपाक लागलें तेन्ना सूर्य थंयच उरलो फाटीक आनी तुमीच लोकां समोर पावली. आनी अशे तरेन नवो उजवाड आमकां सगळ्या गोंयकारांक त्या दिसा मेळ्ळो. म्हाका तें तूं कांयच विचारनाका. तो तें कितें करी पळय तें म्हाका केन्ना सांगिनाशिल्लो आनी हांव विचारनाशिल्लो. ताच्या आयुश्यांत कितें तो करतालो तें तो जाणो. हांव करतालें तुज्या काळजांतलीं उतरां तेज्या पर्यंत पावतालीं. ना ना तुज्यो भावना ताका कळटाल्यो आनी म्हाका दिसता कवितेच्या रुपान म्हाका सांगनाशिल्लो न्ही ताणें तुका सांगूं ना सांगपाची गरज ना न्ही तुजीच उतरां ती. आमकां ह्यो गजाली करपाक वेळय नाशिल्लो आनी संदी नाशिल्ली आनी इच्छाय नाशिल्ली. आमचो देश आशिल्लो तो स्वतंत्रायचो देव आसलो. एकामेकाचेर आमी आशिल्ली नाशिल्ली आमकां भानूच ना. तर अशे तरेन तुमी आयुश्याची 6 वर्सां ना जाल्यार काम जायना न्ही. दोंगरान रानान वाग कोले आनी त्यो लिचीस हांच्या सांगतान तुमी काडल्यो. गोव्याक स्वतंत्राय दिली जाली स्वतंत्र आमकां. तुमी दोगांय जाणां आतां हांगा तुका दुसरे कडेन तुका व्हरता हांव. खंय व्हरता तुका की हें सगळें पळय तुका आमकां नाटकां सिनेमा पळोवपाची अश्यो कविता वाचपाची संवय न्ही. एक तरूण भुरगें आनी एक तरूण दोगांयच्या काळजान ह्या भुंयेचो मोग आसा. पुर्तुगीजांक धांवडावंक जाय अशें तांकां दिसता. ताका लागून जाय तो त्रास काडपाची तांची तयारी आसा. घरदार सोडून ती दोगांय जाणां रानान रावतात. अशा वेळार आयज आमी खुबशे लोक आयकतात न्ही अनमॅरीड मॅन अनमॅरीड यंग मॅन यंग अनमॅरीड यंग वुमन एकठांय रावतात अशें आमी आयच्यो खबरी करतात आनी लोक तांचेर टिकाय करता हें अशें कशें काय म्हणून. तुमच्या भितर जसो तो पृथ्वीचो हो आमच्या देशाचो प्रेम उबारलो तसो एकमेका विशीं प्रेम उबो जाला आसतलोच न्ही. ती एक काणी सांग न्ही आमकां. प्रेम बी ना तसो. पूण कितें जालें आमी 6 वर्सां एकठांय आशिल्लीं न्ही मागीरूय आमी सरकारान एकठांय जालीं आमकां सुटूंक मेळ्ळें ना. हांवें सांगलें सरकाराक आतां म्हजी फामील बॉम्बे आसा हांव चल्ली बॉम्बे म्हूण. ते आमकां विचारूंक लागले तुमी गोंय स्वतंत्र केलां तें कोणा खातीर हांगा रिकन्स्ट्रक्शन कोण करतलो आनी तुमी तशी हांगा रावली. म्हाका आमकां दवरली हांगासर दवरली. तेन्ना सरकारान ते पुर्तुगेज रावताले पळय ती घरां सगलीं खंयचे काडटा ते घरां काडलीं आनी आमकां ऑफिसर म्हूण पळय केल्लें. ताका डायरेक्टर ऑफ टुरिजम केलो ताका डायरेक्टर ऑफ पंचायत केलो आनी अशे भाशेन
आमकां एक एक खातें दिलें आनी आमकां घरां दिलीं. चार लोकांक 5 लोकांक एक घर सगळीं एकठांय रावपाक. मागीर कितें सरळ जाता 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 कोणे कोणे आपले बायलेक हाडली, कोणे हाडली आनी ते गेले. आमी तशींच उरलीं एकठांय, आमी तशींच रावलीं. जशें जावन आयलां तशें आमी केलें. बस आमी मुद्दम कितें कांय करूंक ना. मुद्दाम अशें कांय केलें ना. जशें वाट गेले जाल्यार तशी काळ गेला तसो गेला आमी गेले. मागीर आमकां कितें सगळें विचारून कितें तुमी आतां अशींच रावतले ते एकठांय आनी अशीं अशीं आनी कितें लोक आतां म्हाज्या घरांत तर म्हाका हांव लग्न जावचें म्हण तांकां सगळें हें आशिल्लें न्ही. थंय म्हाका म्हजो भाव एक पाद्री आशिल्लो, तो सामको स्वतंत्र हे खातीर म्हणटात तोय म्हणूंक लागलो कितें नॅशनलिस्ट मायंड हय एब्सोल्युटली पेट्रियॉट, ते एंटी पोर्चुगीज सारको. म्हणटात कितें आतां तुमी लग्न जायत. हांवें एक दीस म्हळें लग्न बग्न सोडा तुमी, म्हाका लग्न जावंक जाल्यार 19 डिसेंबर जातलें. आनी ते कित्याक 19 डिसेंबर म्हणजे हॉलिडे, कांयच जायना. आमी रावताले पळय तुजें सगळे मागीर येवन आमची थंय कळ्ळें सालदात कशी चलताली सांजची. म्हणजे आमचे फ्रेंड्स पळय आशिल्ले ते आमचें घर एक तांचें हें जाल्लें म्हणजे जातलें. बट तांकां दिसलें आमी सगळे लग्न जाले आतां ही कित्याक लग्न जावंक ना अशें थंय म्हाका आमकां आतां फुगोवन मातशें कितें करतालें कितें. पूण एक दीस उलयता उरलें 19 डिसेंबर न्हय 19 डिसेंबर ना आतां 19 डिसेंबर हॉलिडे, लग्न कोण जायना कांय जायना अशें म्हण हांवें एक दीस तोंडांतल्यान म्हाजें गेलें उतर. तें उलयता विचार कांय नाशिल्लो. तें कोण कांत देसाय म्हण आशिल्लो, तोय गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्लो आनी लॉ डिपार्टमेंटान आशिल्लो. ताणें तें घेतलें हातान आनी सांगलें आरे हाका आतां पकडयस म्हण. हां आनी केन्ना जालें तें मागीर पकडया कोण रोखडेंच आनी कितें कितें केलें म्हण म्हाका कांयच खबर ना. आनी 19 डिसेंबराक हॉलिडे म्हूण सगळें बंद आसा. पूण ताणें कितें स्पेशल परमिशन घेतलें आनी त्या रेजिस्ट्राराक घरा आपयलो आनी घरा हाडून रेजिस्टर केलें आमचें. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. इतल्या वर्सांनी आज आमकां म्हणपाक मेळटा कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आनी कोण ना आतां कितें कोण विटनेस जाय न्ही. आतां कोणाक विटनेस हाडटले तर म्हजो पाद्री भाव आनी म्हजो भयणीचो घोव म्हजे वाटेन, ताचो एक भाव आनी बाकी बाब बोरकर, हे 4 जाण आनी आमी बस इतलेंच आमचें लग्न. म्हणजे एके वटेन तुमी गोंयांक लिबरेट केली आनी दुसरे वटेन आपणाक तुमी दोगांयनी बांदून घेतली. अशेंच म्हणया न्ही ते आमी. अशें आमचें लग्न अनप्रिपेर्ड अनसेरिमोनियस. फक्त रेजिस्ट्रेबल सायन केलो, 16.5 रुपया दिले आनी लग्न जालें. तुमची ही जिवीत काणी सादी काणी ना. अशी सादी काणी न्ही. दीस इज तुमच्या जिविताचेर एक बरो सिनेमा येवपाक जाय. सिनेमा बरो सिनेमा जावपाक जाय. जायते जाण आतां पळय बायोपीक म्हणटा आमी म्हणटात. जायते एक कोण मातसो क्रिकेट खेळटा बरो ताचेर बायोपीक काडटात, फुटबॉल खेळटा ताचेर बायोपीक काडटात, हॉकी खेळटा ताचेर बायोपीक काडटात. तुमी जो सॅक्रिफायस केला तो सॅक्रिफायस बायोपीकच्या रुपान लोकां समोर येवपाक जाय. आनी हांव विनंती करीन गोंयच्या आमच्या आमकां तो सॅक्रिफायस तूं म्हणनाका पण जें कितें घडलां पळय ताका दुसरें उतर म्हाजे कडेन ना. हांव विनंती करीन गोंयच्या सरकाराक की तुमी पुढाकार घेयात आनी देशांतले सगळ्यान बरो असो डायरेक्टर, बरो असो प्रोड्युसर आनी ताका लागणारो सगळो खर्च पुरयात. आनी हें सगळें जें तुजें काम जें जालां तें चित्रीकरण ताचेर करून तुज्या जिवीत आसतनाच 16 वर्सांची 32-30 इयर्स वर्सांची भुरगे कोण नटी म्हणून कोणें कामाक भितर जातलीच, पूण तुज्याच मुखांतल्यान ही सगळी काणी लोकांक आयकपाची आसा. ती लोकां समोर वचची अशी सगळ्या गोंयकारांची, सगळ्या फ्रिडम फायटरांची इच्छा आसा अशें म्हाका दिसची पडटा. त्याच बरोबर तुजी ही जिवीत कथा ही तुवें स्वता बरोवपाक जाय. तुज्या उतरांनी ती रजिस्टर जावपाक जाय. कित्याक सासरांक उरपाक जाय ही काणी. खंयच्याच देशान दुसऱ्या देशाचेर वचून आक्रमण करूं नये, कोणेच कोणाक आपल्या पांयदळी दवरूं नये. तुवें तो शब्द वापरलो सोडवणुकीचे रेडिओ, गोंयच्या सोडवणुकीचो रेडिओ अशें म्हणटा तुमी न्ही. तें वॉज द लिबरदाद. ताचो अर्थ, ती फिलॉसॉफी अशी आसा की आमी
स्वतंत्र देशाचे नागरीक आसा. पोर्तुगेज आयले, पॉंडिचेरीक फ्रेंच आयले, मागीर इंग्लीश आयले, त्याच्या आदी आनी कोण डच येवन गेले, कोण कोण येवन गेले. पण आमचे राज आमकां जाय ही जी भुमिका आसा ती फिलॉसॉफी तुम्ही तुमच्या जिवीत कार्यांतल्यान लोकां समोर मांडल्या. तुमचें जीवन म्हणूनच अशा प्रकारचे एक मार्गदर्शक आसा, एक दिवो आसा. त्या दिव्याच्या उजवाडान आमची वाट परमळीत जावपाक जाय. ह्या फुडें केन्नाच कोणाकूच अशें दिसूंक जायना की कोणें येवचें आनी आमचें राज करचें अशें घडूं नये. म्हणून तुका हांवें सुरवातेक तुजो उल्लेख केल्लो हांवें की भारत माता जर खंय जी जर आसा तिका जर सोदपाची आसा जर कोणाक, तर म्हज्या भावानो, म्हज्या भयणीनो, हांगा यात, पणयेन यात. आमची भारत माता ती ही लिबी और अलायस लिबिया लोबो सरदेसाय. तुका सगळ्याच्या वतीन हांव नमन करता. तुजो आशिर्वाद सगळ्यांक मेळुनी असो तुजे कडेन मागणें करता.